Honorable Speaker. Yes. To Section 49 Rules of Procedure and Conduct of Business, Goa Legislative Assembly, I may be allowed to postpone unstarred LEQ 45, 127 to the next sitting of 7/8/2025 of the present session of the Goa Legislative Assembly. This session only. Next. Also. Because I would like to get a point of order. Culture is like Honorable Chief Minister made a statement during AHN numbers are debating. You said ki the Honorable Chief Minister stated that the High Court order on illegal structures pertains only to roadside encroachment and illegal structures. It's because I would like to place on record with due respect to the Honorable Chief Minister and to the High Court, the actual list 8 distinct categories of illegal constructions. The court clearly mentions roadside highway encroachment in municipal areas, roadside highway encroachment in panchayat areas, commercial illegal constructions in panchayat areas, commercial illegal constructions in municipal areas, constructions in paddy fields, constructions on government land, construction on communal land, and construction on tenanted agricultural land. So this is not a matter of interpretation of the High Court, but it's because this order is binding on us. So this is what I would like to tell the Honorable Chief Minister. Yes. ना तुवें काल तिनूय वस्ती हांवें सांगलोल्यो, but हे जे 8 हाय ऑर्डराचे 8 things are in question. Star question number 1. Noted, Speaker sir. Yes, yes. Shri Michael Lobo. Speaker sir, I may be permitted to ask question number 1B. 1B. Because answer as per uploaded on the computer. Speaker sir, today's question is about a lot of Goan boys and girls who are directly employed as self-employment and also working in the tourism industry in the state of Goa. Speaker sir, tourists come to Goa and they stay in different hotels on different beaches like तुमचे काणकोण, आगोंडा, पालोले, आमच्या वाटेन कोलवा रावता, कलांगूट, कांदोली. And when the couples go in the water, they go without the shoes, slippers, काय घालिनासतना वयता ते. They like to feel the sand of Goa, आमची रेंव जी, they want to feel that and they want to go and swim. Swimming करतना स्पीकर सर अशें जाल्ले आहा खुबशे accidents, broken glass bottles. Speaker sir, when I am saying broken glass bottles, these are all beer bottles, whiskey bottles and other bottles which the tourists bring. They drink in the water, they break it over there, tied जावन फोडटा आनी उदकान उडयता, थोडे बिचार उडयता. Speaker sir, time and again we have debated in this august house आनी आमकां एश्युरन्सीस दिल्या की we will take this action, we will take that action. आनी स्पीकर सर, आयज बसून कसलेच एक्शन जावंक ना. आदी आदलो जो मंत्री आहलो तो म्हणटालो it should be done by the home department. Home डिपार्टमेंटान फाटल्या दिसांनी चलन म्हणून तयार केले, कितें केले, 8 दीस चलन दिले, 9 दिसा सगळे इसरले. Speaker sir, tourist come to Goa for good memories, म्हणजे ते बरे भाशेन वयतले म्हणून. तेंकां तेचे बायलेक काट पडटा, घोवाक काट पडटा, म्हणजे पायांक. फाटल्या दिसांनी हांव बिचार चलतालो, I saw a couple in the water this thing with shoes. So I asked them, I said, why you are with the shoes inside? Sir, our friend got a cut on the leg with around 9 stitches. He had to be rushed to the hospital in Mapsa, 9 stitches, and immediately next day his wife took him back. So this is the memory. Speaker साहेब, कित्याक सांगताय हे आमी सिरियसनेस कित्याक घेयना ह्या गजालीचेर. आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंट म्हणटा आपणे बीच क्लिनींग कॉन्ट्रॅक्टर घातला, हे सगल्यो बाटल्यो ज्यो उडयता आनी जे विजय म्हणटाले ते प्लास्टीक कितें चिप्साचे पॅकेटां जी उडयता. प्रश्न विचारात. ना ना, हांव तेच सांगता स्पीकर सर, प्रश्न विचार. की प्लास्टीक उडयता, ब्रोकन बॉटल्स उडयता, हे सगळे उडयता आनी डिपार्टमेंट ताका पयशे फारीक करता. Eco stand infra private limited हो न्यू कॉन्ट्रॅक्टर आहा, क्लिनींग करता म्हणटा. हांव क्लिनिंगाचो प्रश्न हिंगा ना स्पीकर सर. प्रश्न हा शिस्त, whether the department of tourism and also home, chief minister हिंगा आहा, will consider to ban glass bottles except the designated area. Designated area is a shack जे शॅकान अलाउड आहा, बियर विकपाक, विस्की विकपाक, ग्लासान लिंबू सोडा पिवपाक सगळें अलाउड आहा, which includes beer. खंबा म्हणून ते हाडटा, खंबा. खंबा म्हणजे विस्की, ते आमची कितें ब्लेंडर स्प्रायट आनी कसली कसली विस्की खंबा घेवन येता बिचार. प्रश्न प्रश्न विचार. Speaker sir, whether department will consider to ban glass bottle which includes beer, whiskey bottles, other glasses, drinking glasses, also plastic, J plastic आहा, also ban all type of plastic bags to carry on the beach. In this thing with all the other beach destinations in the world, including Sri Lanka has banned. You can only bring cotton bags Yes, or प्रश्न विचार, khadi प्रश्न- bags. प्रश्न विचार. Because sir, caution is very simple, whether the government will ban all glass bottles, plastic bags to carry on the beach, and what time frame will you put to ban this, and what is the action, म्हणजे जे फायन जी आसतली ती कितली आसतली आनी ही फायन कोण घालतलो, वेदर IRB जे डिप्लॉय केल्या बिचार घालतले काय ट्युरिझम डिपार्टमेंट घालतले. आनी I am not talk about only our Calangute Candolim Baga, I am talk about all the beaches in Goa. Safety is first. हे Yes. हे मिनिस्टरान आमकां सांगचें फर्स्ट क्वेश्चन. स्पीकर सर, बाब मायकल लोबोन जो विशय घेतला तो खूब म्हत्वाचो आसा, गंभीरूय आसा आनी सरकारान ताची दखलूय घेतिल्ली आसा. एक म्हणल्यार जेन्ना ट्युरिस्ट येता, we expect him to enjoy the state in different forms but be responsible at the same time. एक करता म्हणल्यार स्पिकर सर, ताणें जो प्रश्न घेतला बॅनिंगाचो, डिरेक्टली जरी म्हज्या डिपार्टमेंटाक पडलो ना, we identify this particular drinking of alcohol and breaking of glass bottles on beaches has been classified as a public nuisance under the Goa Registration of Tourist Trade Act 2001 and relevant provisions of the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Act 2001. आम्ही स्पीकर सर, ऑर्डर जी काडलेली 13 जानेवारी 2025 परत अपडेट करून, serial number 10 is very clear की activities such as consumption of liquor in open and breaking of glass bottles etcetera in tourist places is identified as a public nuisance. आणि ताका speaker sir, anybody who is having this particular type of things either will be punishable with a fine of rupees 5,000 up to 50,000 or shall be liable for action under section 223 of Bharatiya Nyaya Sanhita 2023. आता स्पीकर सर, प्रश्न खंय येता? प्रश्न येता की बॉटल्स बिचार कश्यो येता? शेकवाले जे आमचे आसा ते बॉटल्स काय बिचार व्हरपाक दिना. डिस्पेन्सिंग करून कोणी बिचार वतात, ते आमचे शेक भाव काडटा, प्लास्टिकान घालून तांकां दिता. प्लास्टीक जरी पडलें, आमी ते बीच क्लिनींग एजन्सी काडटा. प्रश्न खंय येता? जे आमचे वायन स्टोर असतात, जे बाकीच्या कडेन आमचे बॉटल विकपी विक्री असतात, ते लोक जे घेता is not for consumption in public places, very clear. ते ते खंय व्हरून ते घरा कडेन पी आनी कितें ताजे खातीर बरें आसा. These people sometimes come on the beach, तांकां दिसता बापायले बेज कशें, and they try to misuse this particular place की हांगा जाय ते आपूण करूंक शकता, कुछ भी कर सकते हैं म्हणून. ताच्या खातीर स्पीकर सर, जरी आमी हो न्यूसन्स आयडेंटिफाय केला आनी incident of broken glasses, speaker sir, हाजेर आमी पूर्ण फोकसूय दवरिल्लो आसा. Number of cases have reduced. 22 समज ते जवळ जवळ दोन आशिल्ल्यो, 23 चार आशिल्ल्यो, 24 जवळ जवळ 20 जाल्यो, जाल्यार 25 आज 6 म्हयने जाले एकूय केस रिपोर्टेड ना. ताजे खातीर स्पीकर सर, हो विशय आमी जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन घेतलो, we had a meeting with the joint departments आणि एनवायरमेंट आणि क्लायमेट चेंजान 16 ऑगस्ट 2024 ऑफिशियल गॅझेट काडले, जातूंतल्यान तांणी डेपोजीट स्कीम नोटिफाय केली. डेपोजीट स्कीम कितें म्हणटा की जो जो दुकानवालो आपले विक्री करता ताणें कस्टमरा कडल्यान डेपोजीट घेवचें आनी जेन्ना ती बाटली परत ताणें घेतली, डेपोजीट ताका रिफंड करचो. हे ऑलरेडी नोटिफाय जाली, इम्प्लिमेंट जावपाची गरज आसा. पयर जेन्ना मुख्यमंत्र्यान सगळ्यांची मिटींग घेतल्या तेन्ना हे जाता इतले बेगीन अर्लियस्ट इम्प्लिमेंटेशन करचें म्हणून डायरेक्शन दिल्लें आसा. We are interested to ensure that the tourist gets a good experience like how it goes in other countries and other states. We will ensure with the help of the Chief Minister immediate implementation of this notification which has been issued by Department of Environment and Climate Change to ensure smoothness in the beach. So एक वाटेन बॉटल्स ब्रेकिंग बंद जावपाक सामकी अत्यंत गरज आसा. रिस्पॉन्सिबल ट्युरिस्टांक आमी जरी ते वागले ना, तांकां बूक करपाक न्यूसेन्साच्या अंडर आमी बूक करतात. एट the same time hey implement केल्या स्पीकर सर, त्यो गजाली ज्यो बाब मायकल लोबो सांगता, for not only Calangute but पूर्ण बीच बेल्टार, ताजेर म्हाका दिसता तोडगो मेळटलो. स्पीकर सर, मंत्र्यान आन्सर दिला. म्हाका इतलें विचारूंक जाय, what is the amount of fines collected for the last one year? हे बॅन जे आहा, हे गेली गेली 10 वर्सां आमी आयकता. ह्या ऑगस्ट हावजान last 10 years we are hearing that we have banned. आदी मुख्यमंत्र्यान इन्स्ट्रक्शन दिल्लें तेन्ना आयआरबी काम करताले, पूण ते 8-10 दिसूच काम करतात आनी ते बूक जे आहात हे पुलीस स्टेशनान आसता. स्पीकर सर, पुलीस स्टेशन म्हणजे जो ट्युरिस्ट आहा तेका व्हरचो पडटा, पुलीस स्टेशनाचेर व्हरचो पडटा आनी तेका ती फायन दिवची पडटा. हे मेकॅनिझम तूं केन्ना जाग्यार घालतलो आनी कोण घालतलो? Department of Tourism will put or whether Goa Police will put? हे एक आहा, हे क्वेश्चन. आनी how many boards are displayed? म्हणजे बिचार वयताना कितल्योच वाटो आहा. प्रत्येक हॉटेलाच्या सायडीकसून एक वाट आसता, एक एक वाड्यांसून दोन वाटो आसता. अशें कोलवा आहा, आरंबोल आहा, केरी आहा, कलंगूट आहा, कांदोली आहा, वाटो आहा. थिंगा बोर्ड्स घालूंक जाय. ते तुमी जर तर घालूंक सोदिना, सायनेजीस घालूंक जाय जाल्यार तुमी पंचायतीक सांगा, पंचायतीक लेटर करा. How many boards of no drinking on the beach with bottle, mean no taking bottles on the beach and drinking, no carrying plastic bags on the beach, hey display तुम्ही केल्ले आहा वो करूंक ना? करूंक ना जाल्यार केन्ना पासून अशे बोर्ड घालपाचे तुमचो प्लॅन आहा? तुमी घालिना जाल्यार विलेज पंचायतीक तुमी केन्ना पळयतले आनी टायम फ्रेम कितें येतो आनी who is going to put the fines, हे म्हाका पयलीं जाय. Yes. म्हणजे until unless you don't put the restriction, म्हणजे तूं जर तर शिस्त हाडिना, तूं जर तर सांगिना ट्युरिस्टाक not allowed म्हणून, बोर्ड दिसना, ते करीत रावतले आनी आमकां ट्युरिस्ट बरे जे येता पळय ते बंद जातले. हांव मिनिस्टराक सांगता, please reply to this. Speaker sir, बाब मायकल लोबो म्हणटा ते सारकें आसा. सिवीक सेन्स मनशाक जेन्ना नासता, तोच मनीस जो गोंया आसता, वागता, तो इंडियन ट्युरिस्ट आसूं, कोणूय आसूं, तो जेन्ना भायल्या देशान वता, चॉकलेटीचो रॅपर सुद्दां खाल्या बोल्सान घालता, भायर उडयना. कित्याक उडयना? भंय आसता की कितें आपल्याक ते तो एरिया स्वच्छ करून परत येता. तोच ट्युरिस्ट जेन्ना touristic location like Goa or any other place येता, तो म्हणटा आपल्याक जाय ते करूंक शकता. ती स्पीकर सर, पयली मनस्थिती मनशाची जो ट्युरिस्ट म्हणटा ती बदलपाची गरज आसा. डूज अँड don't boards ह्या सिजनाच्या पयलीं, स्पीकर सर, तांणी पयलीं हो विशय मांडिल्लो आसा. आमी गृहीत धरता की डूज अँड डोंट्स खरी गरज आसा, लावया. सिजनाच्या पयलीं आमी beautification of certain beach entrances जे करता, त्या बीच एंट्रन्सीस सगळे थंय आमी बोर्ड लायता. सगळे कोस्टल एमएलए खंय दिसता की हांगा बोर्ड लावन दिवचे, सगळ्यां कडेन आमी बोर्ड डूज अँड डोंट्स लावन दिवया. जातूंतल्यान सगळ्यांक दोन लँग्वेजी दिवया, एक इंग्लिश दिवया, एक हिंदी दिवया, so people understand what we are talking about. At the same time, Speaker sir, एक रिक्वेस्ट आसा आमच्या आमदारां कडेन, कोस्टल एमएलएच्या, जे पंचायती आसा, पंचायतीचो तितलोच आमकां सपोर्ट मेळपाची गरज आसा. कित्याक कितें जाता स्पीकर सर, मय तूं तूं करून कांय फायदो ना. बीच स्ट्रेच आमी पळयता, पूण गजाल्यो बिचार येता आसतना थंयच्यान सुरू जाता. दुसरें, कलेक्शन करपाक, स्पीकर सर, आमच्या बिचाचेर आमी वॉर्डन दवरिल्ले आसात. Wardens are manning the beach, ensuring that the beach is clean. दुसरें, बीच विजील आसा. बीच विजील एपान आज पब्लिकाक ओपन दवरिल्लें आसा की तुका बाटली हांगा दिश्टी पडली, फुटल्या, कचरो दिसलो, प्लास्टीक दिसलें, कितेंय दिसलें, ब्रोकन लाकडाचो ट्वीक दिसलो, फोटो काड आनी ते एपार अपलोड कर बीच विजील एपार. त्या बीच विजील एपार आशिल्ले 2 वरां भितर त्या बीच क्लिनींग एजन्सीन येवन ते क्लीन करचें पडटा आनी क्लीन जालां म्हूण सांगचें पडटा. मेकॅनिझम आसा. आतां फायनाचें मेकॅनिझम, स्पीकर सर, करता आसतना, whatever these wardens are, we are ensuring that the police, the tourist police unit is closely working with the tourism department to ensure this enforcement happens. पूण ते फायनी पेक्षा, स्पीकर सर, आमी सोल्युशन काडपाची गरज आसा. ती बारीक फायन, पूण ते बारीक फायनान जे गोंयचें नांव वाट लागता, ताका चड डॅमेज जाता. ताज्या खातीर जे प्रिकॉशनरी घेवचें पडटा, इम्प्लिमेंटेशन ऑफ कायदो एडिशनली करचो पडटा, मुख्यमंत्र्याक घेवन आमी बिफोर दीस सीझन स्टार्ट करतले. स्पीकर सर, म्हाका एक हो क्वेश्चन जो आहा हो म्हाजो पॉइंटेड आहा की until and unless we don't start giving fines, the message will not go clear across all the states of India. हो फायन मेकॅनिझम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, म्हणजे पयलो गोवा पुलीस दिताले, whether Honourable Chief Minister will consider to do it on regular basis to send a message across India that if you drink, bring bottles on the beach and drink, or bring plastic on the beach and litter it, you will be fined. हे आमकां mechanism Goa police under IRB करतलो ओ ना, हे चीफ मिनिस्टरान सांगचें आमकां. स्पीकर सर, टुरिस्ट पुलीस युनिटाक पूर्ण पावर दिल्लो आसा to start take the खंय आहा ते? एनफोर्स आसा. आनी आनी आमकां एडिशनल नंबर जे जाय ते घाल्ले आसा स्पीकर सर. सीएमान प्रॉमिस केला, before season start additional numbers दितलो. 104 kilometre beach stretch plus hinterland plus waterfall सगळ्या कडेन स्पीकर सर, एक पुलिसाची जे आज पयर पुलीस स्टेशनाचो हे आयिल्लो नंबर्स, सीएमान सांगला की जेन्ना नवे आतां पुलीस येता तेन्ना we will ensure that police is given to take care of the beach. Speaker sir, बाप, एकूच मिनिट. बाब मायकल लोबो हांणी जो प्रश्न विचारलो पळय न्ही, प्रत्येक फावटी जर आमी पुलिसाक बिचार दवरून ताका फायन मार म्हणून सांगलें न्ही जाल्यार उलटी परत आमदारां कडल्यान आनी लोकां कडल्यानूय कंप्लेन येता की कंटिन्युअसली पुलीस हॅरेसमेंट करता म्हणून. त्या खातीर आमी अवेरनेस is most important आनी strict vigil is also most important. Initial stage त्या खातीर तेणी म्हटलें की 8 दीस तुमी ताका फायन दिले आनी मागीर बंद केलें म्हणून. इनिशियल स्टेजीचेर खंयसरूय अशा पद्दतीन, according to the our Goa Police Act आनी इंडियन पिनल कोड, तेज्या नुसार ज्यो ज्यो हे गजाली करपाक जाय, it is to bring the regularize these things, हें करप इम्पॉर्टंट आहा. पण स्ट्रिक्टली थंय पुलीस दवरून प्रत्येकाक फायन मारीत बसत जाल्यार it will create a problem. म्हणून अकॉर्डिंग टू the आमी ज्यो गजाली टुरिजम मिनिस्टरान सांगल्या त्यो इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी पुलिसे कडल्यान जो जाय सपोर्ट आनी सहकार्य ते सगळे टुरिजम डिपार्टमेंटा Speaker sir. मेळटले. स्पीकर सर, माझं थर्ड क्वेश्चन हा. Speaker sir, within 50 meters of the beach कितलेशेच वायन स्टोर आहा आनी हे वायन स्टोर जे आहा, हे सगळे हे full box of beer, chilled beer तांकां दिता ट्युरिस्टांक. हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, म्हाका हो एक तेणे रिप्लाय दिवचो की whether he will ban all these wine stores not to sell bottled beer, or bottle beer आसूं, बॉटल हे आसूं, तेणी कॅनान दिवनी, कॅनान आनी तेका बिचार वचोन पिवंक मेवचें ना. Whether he will ban this? बाटल्यो कितें करतले? I am asking whether the Honorable Chief Minister, who is also the excise, this thing, he will ban bottles within 50 meters to sell all these wine stores. Examine करता आमी. स्पीकर सर, आमी खरें म्हणजे मॅक्झिमम ही वायन स्टोर्स जे आहा पळय न्ही, ते परमिशन शेवटी एक एकदां सगळ्या लोकांचो it is a business आनी तशें ह्या वायन स्टोर आनी बार बिजनसान आमचे गोंयकार आसात. बट तो म्हणटा तो एक गजाल बरी आहा की ग्लास बॉटल दिवं नाका म्हणटा. ग्लास बॉटल दिवं नाका जाल्यार दुसरो can, कॅनान जी बियर मेळटा ती. बट स्पीकर सर, हांव हें एग्जामीन करता की बरेच जाण त्यो फक्त ग्लास बॉटलानूच बियरी पॅक करतात. त्या खातीर तेजेर एग्जामीन करता आनी जर शक्य आसत जाल्यार निदान जे कोस्टल बेल्टाक ज्यो आहा पळय न्ही वायन शॉप, जाल्यार ताजो आमी विचार करता. येस. स्पीकर सर, एकूच जे चड टायम घेना. मंत्रीन सांगला, it's a very important thing. First of all, it is the responsibility of the government to keep this beach clean. आतां your contractor, Ecostan Infra Private Limited, he was fined ₹10 lakhs. If you see from our answers, this clearly shows that this system also has failed, that beach cleaning सारकें जाता काय कितें. आतां speaker sir, this is no longer a beach issue. आतां सोर भायर गोंयच गोंयच पुसा भायर सवाय मेळटा. What Michael Bab said, that now they are coming with soro in cars also, with bottles and whatever. The issue is, because sir, implementation, seriousness. मुखेलमंत्री, you cannot go with, for us, our environment should be first. आणि जी एक एक्सटेंडेड प्रोड्युसर रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून आसता, this needs to be implemented. आणि alcohol companies, plastic producers, they have to be held accountable. It they also need to get the message. It is not only wine stores, it starts right from the start. So it is a responsibility, this extended producer responsibility, when will you implement? And fines पळय आहाय ते, what is the actual fine that the department currently, कितली fine आहा? It has to be in thousands so that they learn, no? Otherwise hey habit जायत वयतले, हे पार्ट जायत वयतले, तांकां खबर आहा कोण action कांय घेना. So that fine and this extended producer responsibility. And is that beach cleaning contract done as per norms? Because we see a lot of fines, almost 10 lakhs rupees. So hey implementation जावपाक जाय with strict adherence की fine should be of a big amount. It is not what Chief Minister, I do not agree what the Chief Minister is saying. We have to be a model state. So extend the fines. आजरान घाल, मागीर लोक भितले पिवपा न्हू बिचीचेर. प्रश्न विचार, प्रश्न विचार. प्रश्न हो extended producer responsibility, fines whether you will increase, and about your beach cleaning contract, whether any cases are there where they did not clean the beaches regarding to this glass bottle breakage. Speaker sir, जशें पयलीं मायकलाक सांगलें, this is already been identified as a nuisance. न्युसन्साचें amendment आमी ऑलरेडी हावजान हाडलां आनी तातूंत फायनाचें प्रोविजन पयलें 5,000 ते 50,000 आशिल्लें. त्या हातून वाडयल्ले आसा. तुमी ताका सपोर्ट करचो. क्वेश्चन सीएमान म्हणलें अशें, is not a question of only fining the tourist and giving a wrong message. We need solutions. Beach cleaning agency, speaker sir, मार्चान appoint जाली, 3 म्हयने जाले, पूण ताका फायन कित्याक घाली? कित्याक in the month of June जेन्ना, स्पीकर सर, एकदम मे म्हयन्यान जेन्ना चड पावस पडलो तेन्ना ती वेस्ट आयली आनी तो काडपाक कमी पडलो. एक म्हणल्यार सरकार क्लियर आसा, काम करून घेवपाक त्या टायमार जावचें पडटा. काल आमी बीच वॉमिटाचेर उलयतात ते, so let us not go much into it, but at the same time, speaker sir, glass bottles काडून घेवप, ऑल्टरनेट ऑप्शन्स पळोवप आनी ते इम्प्लिमेंटेशन ऑफ the notification करप, हे पयर already directions in the meeting which was taken with the stakeholders Extended and producer secretaries and responsibility. Directors was done. After, within this assembly, we will have a meeting with the Honorable Chief Minister again and ensure that this implementation is with timelines to ensure. With this extended producer responsibility, will you write to all these companies? No, that is what I'm saying. This is not a part of the tourism department. No, that's As what an it- industry, excise is related, but we have to talk to the Chief Minister to So तूं implement it बरयतो मग and तूं get मातशें it done. सांग, you'll write to the companies. Shri Venzy Viegas. Speaker sir, explore करता. येस, श्री वेंझी एक्सप्लोर वेगस. म्हणजे बरोवपा जाय तुवें. अरे, तेंच्या कडेन उलोवन बरोवपा तेंकां बाटली तें हें करपाक कितें आहा? Already act Yes, आसा, yes, Speaker Venzy sir, Vegas. Notification काडिल्लें आसा. स्पीकर सर, हे बिचाचे बाटल्यो आहाय आनी बाटल्यो वताय ही आतां ऑलमोस्ट 10 वर्सां जाल म्हूण मायकलू सांगता. So I would put it this way, 10 वर्सां गोवोरमेंटा गेलो फेलियर आहा to effectively enforce the order section number 13 of the Goa Tourism Places Protection and Maintenance Act 2001. So 10 वर्स फेलियर जालो हेजेर. सो हेजेर जर तर ती आमी नियाळ केलो जाल्यार हांव थोड्यो failure वस्तू जालो? सांगता. गोवोरमेंटाची वेबसायट आहा, जी गोवोरमेंटा वेबसायट आहा तेजेर आजून पुसान तुमी गायनाय क्लियर की no alcohol on Goan beaches. Number one, तुमी इतली रोड शो केले, तुमकां दाखय एक कशें जाता? No alcohol bottles to be taken on the beaches. Speaker sir, Colva Colva ताणें आमकां एक लेटर बरोवन दिवचें की आमकां कोलवा बिचार आमकां शॅक आसा, बाकीचे आसा थंय अल्कोहोल दिवचो. No alcohol आमी bottles to be taken. Based on his request. Speaker sir, तो स्पीकर सर, ताणें आमकां लेटर दिवचें. टॉपिक आम कितें उलयता? Let us be serious. You're a serious minister. We are talking about bottles to be taken on the beaches. तूं म्हाका आनी खंयच्यान कितें जाता? You are serious about solving the issue. Let us be serious. Gauri बाबान जो प्रश्न विचारलो Directly no alcohol on beaches हे तुझे वर्डिंग आसा. No alcohol bottles to be carried on the beaches. So this is the thing that we want to be Because, sir, promoted न्ही. same. Speaker sir, येता तो थंयसर बसून पिवपाकूच येता तो. बाटल्यो नाका म्हणटा ते बरें बिचीसाचेर आसा. बाटली व्हरपा अलावड आहा. बिचाचेर बाटली व्हरपा अलावड आहा. शेकान Because, sir, हय, टर्मिनॉलॉजी मरे चेंज केले जाल्यार आमगे रुल्स चेंज जावपा नाय. अशेंच करून आनी 10 वर्स काडटले आनी बाटली हा इश्यू परत 10 वर्सां येतलो. Yes. तुमकां जरी सॉल्व जावपा जाय, रोड शो जे आहाय ते sir. रोड शोआचे तुमी प्रमोट कराय. लॅक ऑफ अवेअरनेस आहा. प्रश्न विचारलो. मायकल लोबो. फेलियर जालो, तूं म्हाका डॉज करूं सोदिता आनी हांवें वेंझी वेगस, तुजो प्रश्न विचार. We're talking about bottles not to be taken. Let us be serious of the topic, मरे. तुजो तुजो You are प्रश्न trying to विचार. just dodges and trying to play that games की तुवें तेश म्हणलें म्हूण. We are talking about bottles not to be taken on the beaches by the tourists. Yes. This has to be advertised first on your website, then take it to the road shows. Try to promote that Goan beaches are not for taking अरे वेंझी alcohol बाब, bottles. तुजो तुजो प्रश्न प्रश्न ना. सर, ना, ताका प्रश्न ना, ताका उत्तर दिता हांव. बस. ताका जाय की बॉटल्स येवच्यो न्हय. बाब मायकल लोबोन पयल्याच प्रश्नाक हांवें सांगलें, it is been identified as a nuisance. दुसरें ताका सांगलें, what action we take. तिसरें ताका सांगलें, फायन्स कितले. चवथें ताका सांगलें, न्यूसन्स आमी आयडेंटिफाय केले, ते अमेंडमेंट हाडटा. आनी कितें सांगू? तुगे वेबसायटीचे घाल म्हणून तुगे तुगे रोड शोजाचे प्रमोट कर म्हणून तुगे. आनी साहेब, उत्तर हें मेळ्ळें सगळें तुका? जाता. तें उत्तर मेळ्ळें आसा, तें कितें कितें जालें? विजय सरदेसाय. येस साहेब. आनी ताजें कितें सोल्युशन आसा ताणें म्हाका दिवचें. We will take his suggestion. Yes. Solution बस is बसून biodegradable. Try to go in for biodegradable. Yes, बस बसून घे, बसून घे. That is the solution. Yes. All other countries are doing. That is the solution. Speaker sir, Michael लोबोचो B question आहा, specific instructions to issue to beach cleaning contractor. म्हणटकर बीच क्लिनिंगाचेर हांव परतो येता. स्पीकर सर, दृश्टी मारायन म्हणटा तो 9 कोटी रुपया पर इयर करतालो. आतां तुवें दिला 17 कोटी. टोटल टेंडर आहा 90 कोटी, 90 कोटी. स्पीकर सर, आनी हो मनीस कितले लोक दवरता? कोलवा बिचाचेर सात क्लिनर, कलंगूट बिचाचेर स क्लिनर, बागा बिचाचेर पांच क्लिनर, आनी मागीर आमकां मेळटा तें कितें? बीच वॉमीट. 7 जुलयक कोलवा बेणावली स्ट्रेचान एक वेस्ट मॅनेजमेंट क्रायसीस म्हूण टायम्स ऑफ इंडियान रिपोर्ट केला. हांव स्पीकर सर फक्त पयशांचेर येता. 9 कोटी रुपयाचो दृश्टी आनी 17 कोटी रुपयाचो हो नोयडाचो मनीस हो नवें कितें करता 17 कोटी लावपाक? एक मिनिट, एक मिनिट. आनीक तुवें तुजें जें एस्टिमेटेड कॉस्ट जो केला तो एस्टिमेटेड कॉस्टा परस तो लो आहा. म्हणजे एस्टिमेटेड कॉस्टूच तुमी ब्लोट केलो काय कितें हो म्हाका प्रश्न येता, कित्याक रोहन खंवटो जेन्ना ओपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना तो म्हजे बरोबर आशिल्लो की ह्यो बीच क्लिनींग त्यो बायलांक दिवच्यो म्हण तांचे सेल्फ हेल्प ग्रुपान. तांणी एक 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 गांव कोलवेच्या बायलांनी तांणी करून क्लीन त्यो बऱ्यो दवरतल्यो म्हणून ते म्हणपी तो हांगा आशिल्लो. हे आतां नोयडाचो मोग कित्याक जालो आनी इतलो 17 कोटी पर इयर आनी 90 कोटीचो टेंडर कसो पावलो हें म्हाका जाय. स्पीकर सर, जरी प्रश्न is not related to this star question. ना, बी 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 आहा, बी बीचाचेर आहा. स्पीकर सर, पयलीं म्हणल्यार दृश्टी पयलीं नाशिल्लो, केसीआयसी आशिल्लो. केसीआयसी 14 ते 19 आशिल्लो, 2 वर्स 17 कितें ते 3 वर्सां तांकां आमी एक्सटेन्शन दिवन पयर आमी ताजो टेंडर काडलो. 1 मार्चाच्या नवी agency Ecostan agency has been brought on board. जेन्ना आमी नवो टेंडर काडटाले, Speaker sir, we have had meeting with all the coastal MLAs, the respective major panchayats, taken their inputs, understood where the shortfalls were. पयले म्हणल्यार, स्पीकर सर, ओल्ड टेंडरान number of beaches were 37 numbers with a stretch of 69 kilometers. नव्या टेंडरान, Speaker sir, total length, total number of beaches is 50 numbers and the total length is taken to 82.2 kilometers. Scope of work has changed. Ah? Scope of work has changed. Scope of work has changed. Second, Speaker sir, number of labor पयले आशिल्ले 359 numbers, 322 labor आणि 337 supervisor. एक म्हणल्यार पंचायती कडल्यान सगळ्यां कडल्यान रिक्वेस्ट जालो आनी कोस्टल एमएलए कडल्यान रिक्वेस्ट जालो की डेड एंड जे आसता 100 मिटराचे, ते डेड एंड तुमी तुमच्या स्कोपान घ्या, कित्याक ते कोणूच क्लीन करना. पंचायत म्हणटा टुरिझम, टुरिझम म्हणटा पंचायत. सो आमी म्हणलें, we will incorporate that. So 122 dead ends of 100 meters each in various beach stretches have been incorporated in this. ताज्या खातीर, स्पीकर सर, जो पयलो 359 आमचो टोटल लेबर आशिल्लो, तो टोटल रफली आमचो 525 लेबर आयच्या तारखेन आमकां पीक आनी नॉन पीक our धरलो जाल्यार जाता. दुसरें, स्पीकर सर, पयलीं working hours in a day were 6 hours आणि आज, स्पीकर सर, आमी सकाळी 6 ते दनपरां 12, दनपरां 4 ते रातचे 8. So we have extended the number of hours for beach cleaning so that in that mechanism, Speaker sir, जितल्या लोकांची खंत आशिल्ली ती आमी इनपूट घेवन we ensure that we are ते able to बाटल्यो find a काडपाक solution to जाता. This. Speaker sir, तातूंत लेबर रेट जी आशिल्ली, in terms of the labour rate which was in that particular tender vis-a-vis this tender, the labour rate increase. Yes. एक मिनिट, स्पीकर सर, ताजो प्रश्नाचें उत्तर दिता. स्पीकर सर, पयलींच्या रेटीन आनी आतांच्या रेटीन आमची पयलीं म्हणल्यार रेट इन्क्रीज जाली, लेबर रेट इन्क्रीज जाली, मशिनरी जी आशिल्ली ती चड वाडली ना, कित्याक ती आसा तीच मशिनरी ताका गेली. रिकरींग कॉस्ट जो आसा तो व्हडलो जालो ना, पूण मेन आमचो ऑपरेटींग कॉस्ट वाडिल्ल्या खातीर, स्पीकर सर, पयलीं समज बेज रेट आमची आशिल्ली 13.58 crores including GST of 12%, आतां 18.48 crores जाला with including a GST of 18%, which has come to this particular amount. तरी बाब विजय सरदेसाय कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचारूं न्ही. आनी दुसरें, स्पीकर सर, ताणें सेल्फ हेल्प ग्रुप तो कार म्हणला. Yes. हांवूय मानता, स्पीकर सर, तांचे खंयचेय आमचे कोस्टल एमएलए खंयचेय ग्रुपांचे समज सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा who would want to work and participate, certain segments we will give to them within this available contract to ensure that the self-help groups what they claim will get enough business. कोण करपाक रेडी आसा आमी कित्याक बंद करपाक? Speaker sir, problem is we need to ensure, encourage them. We will encourage them. तांचे कोण आसा नांवां दियात, सगळे आमदारांक उलो मारता. ते आमी इनकॉर्पोरेट कॉन्ट्रॅक्टर घेवया. टेंडर तुवें काडला. Question number two. Tender हांवें, आमी खंय काडला? Antonio Vaz. Number 2A. 2A. ताच्या अंडर कोण करचे ना ही कामां, कोण करचे ना? Because sir, आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर ही कांसावली आसा आनी कांसावली आमचो भरपूर जे पेशंट आसा ते हांगासर येता आनी हे सरावंडींग आमकां सगळे दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सी जावं वेर्ना पडटा, पाजोड्डा पडटा, कांसावली पडटा, वेलसांव पडटा, जुवारी नगर पडटा. एरिया आमचे सगळे जे पेशंट आसा ते थंयसर वयता. जेन्ना पेशंट वयता तेन्ना कसं स्टाफ जो आसा थंयसर एक एकदां कित्याक म्हाका जायती कंप्लेन आयली, जेन्ना पेशंट वयता तेन्ना स्टाफ हांगासर हॉस्पिटल आसना. जेन्ना एक पेशंट येता तेन्ना तेका बेडार घालपाक वा भितर घालपाक तेका एक स्टाफ आसना. तेका लागून म्हाकाय हांवें हो जो क्वेशन घातला, जेन्ना स्टाफ शॉर्टेज आसा, हो शॉर्टेज कित्याक आसा आनी केन्ना घालतलो हें म्हाका मातशें आन्सर दिवचें. Because sir, honourable मेंबरान सांगलां की जायते फावट कंप्लेन येता ते पेशंट हँडलिंगा खातीर बी. ऑनरेबल मेंबरान जे सांगलां, हांगा स्पेसिफीक जर घेतल्यार स्पीकर सर, हे कन्सॉलिमचे जे सेंटर आमी इनॉग्रेट केल्ले तेन्ना ताका टोटल सँक्शन स्ट्रेंथ आशिल्लें एक 66 आनी एक 22 20 22 लोक शॉर्टफॉल आसा त्या सेंटरान. कांय गोश्टी आमी ऑलरेडी मॅपिंग करपाक सांगलेलें आसा ह्याच दिसांनी. बाब सुभाष फळदेसाय आशिल्लो, मागीर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, मागीर कुडचण्याचें हॉस्पिटल, मागीर तुयेंचें हॉस्पिटल, बाब जीत आरोलकर आयिल्लो. ते आमी मॅपिंग करपाक ऑलरेडी ते रेडी जाल्ले आसा. ते आतां पब्लीक हेल्थाक आनी सरकाराक धाडपाचो आमचो प्रयत्न बेगीन आसतलो. हे ते शॉर्टफॉल जे आसा हे शॉर्टफॉल भरपाक जाय, तेजेर हांव ताबडतोब हांवें ऑलरेडी आयज तुजे क्वेश्चनाचे पयलींच आमी सांगलेलें आसा. पूण तेज्या भायर जर स्पेसिफीक कितें ऑनरेबल मेंबराक जाय तुमी सांगात, हांव I will incorporate it and take it forward. Sir, already sanction post आसा सर, थोडे सँक्शन पोस्ट आसून दुसरे कडेन आमी पणजे घायला, सांखळे घायला, हे पोस्टिंग दुसरे ना, कडेन. Actually, Speaker sir. हांगासर पोस्टिंग दाखयता सर. ना, तुजे already NHM and contractual आमी 66 हे रेगुलर पोस्ट, 43 भरलेले आहा आनी शॉर्टफॉल तो गॅप जो आहा ते कॉन्ट्रॅक्च्युअल आनी इतर माध्यमांतल्यान भरपाचो प्रयत्न डिपार्टमेंटान केल्लो आसा. पूण तरी बी थोडे रेगुलर पोस्ट जे भरपाक जाय ते बेगीन प्रोसेस करून करपाक हांव आमी जे खंय करपाक जाय एज पर प्रोसिजर करून घेता हांव. सर, कितलो टायम लागतलो? ना, हांव ते धाडून urgent दिता. हांव जाय. हांव हांव धाडून दिता. हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते बेगिना बेगीन ते भरपाक आमी सांगता तांकां. Because I put the button. Speaker sir, हो प्रश्न जेन्ना आमी आन्सर चोयल्यार 66 post were sanction, out of which 23 are vacant आनीक 14 are on contract. So basically, if you look, that's more than 55% of the staff are either missing or temporary arrangement in this particular thing. And that's because हिंगा चोयल्यार आन्सरान in your annexure, crucial field level positions like multi-purpose health workers, they are the backbone today of the outreach. Now 5 male and 4 female are vacant. MTS are lying vacant. Even basic data management and immunization support roles, staff is lying vacant. Now, if you look, because given this large number of MTS vacancies, what is the specific time? It's already sanctioned. Now in this house when we come, it's because the sanction strength, what stops you from taking these people? Number two, because Jay, will you ensure, looking at the load that he said, well, सगळे जाग्यार, will you ensure that some specialists from Hospicio District Hospital also visit this Cansaulim PHC on a regular rotational basis? I know there is a shortage in South Goa district, everywhere there is a shortage. But finally, doctors are needed. What mechanism do you have in the future to make sure that JA PHC Padha, it runs smoothly and the staff, contractual like a permanent, when will this be done, Speaker sir? Speaker sir, contractual and परमनंटचे जे उलयला ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान, पयलें म्हणजे जे जेन्ना हॉस्पिटल जेन्ना कन्सेप्च्युअलायज केल्लें and before what Mister honourable MLA Cansal is saying, Anton Vaz, is that at that point of time when you make a hospital, at that is a time when you have to actually factor in the number of staff, what is the activity, what is the area that is going to cater to. All these things should be a comprehensive study. And this has to go hand in hand. That's what we had with discussion with Honorable MLA Jeet Arolkar, that it is important for us to deliver a loaded hospital to the people. Once you build a hospital, and then you start finding out actually what are the lacuna and where is the shortfall, then everything start, you have to again start putting everything together. When that hospital was built, never there was any process carried out for the number of staff that is required and what actually are the specialties that are going to come to that hospital. Actually, now I am coming forward. We have discussed with the Honorable Chief Minister is that we want to take a comprehensive Government of India organization on board to deal with the hub and spoke model so that these diagnostics and other things, so all these shortfalls that are there get completed, and this is the system that is being followed by Government of India. It becomes easy for us to deal with, so then there is a transparency in the process. Now what Honorable No, no, MLA, I am coming to that only. What he is saying, he has not mentioned. Actually, the ultrasound machine in that particular area, तुझ्याच हॉस्पिटलान अल्ट्रासावंड मशीन जे आहा ते चलना. काल डायरेक्टरान सांगला, ऑलरेडी नोट बीट धाडून दिल्ली आसा की ह्यो सगळे गोश्टी जे शॉर्टफॉल जे आसा ते तुजे कडेन बस. आमी जशें आमी जिताचें केलां, बाब सुभाष फळदेसायचें केलां, तशेंच आमी 2-3 कुरचोण्याचें ऑलरेडी आमी मॅपिंग करपाक लायल्या. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें पयर विजयान कितें सजेशन्स केल्लें, युरीन पयर ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशनान केल्लें, आमच्या सायडींतल्यान आमचे सगळे आमदारान केल्लें, ते मॅप करून so that when we send the proposal back, including Cansaulim, I told them to integrate, is what is required. I will make sure that this proposal is sent by the PhD to the personnel department to see that this is completed at the earliest. I don't do the recruitment. And as far as I am concerned, I will talk to Honorable Chief Minister, we will do it on a fast track, but apart from that, we need to reassess what are the gaps as far as Cansaulim Primary Health Center is concerned, because the building is huge. Every day about 100, 125 people come there to the OPD. But overall, if you look at it, that needs to be upgraded based on what is the requirement of that area. I have already started the process finding out what are the gaps so that I can put a comprehensive proposal pertaining to these hospitals to the PhD and then send it to the finance and ARD and personnel accordingly to make a fresh assessment of what is required. Speaker sir, एक मंत्रीक हांव सांगपाक सोदता, you made the same statement last year No, but about the shortage. No, one Now, second. You Now, said it that you was, would speak to Chief Speaker sir. Minister. Speaker, only No, one. I'll just then you add on. Speaker sir, कितें आहा, हें हॉस्पिटल जेन्ना आमी बांदता, हें हॉस्पिटल बांदता तेन्ना आमकां तें असेसमेंट करपाची गरज आहा की हांगा अल्ट्रासावंड आसतलें, हांगा सिटी स्कॅन आसतलें, हांगा कितें कितें स्पेशलिटी जाय. ते स्पेशली नासतना आमी जेन्ना वचून आमी ते हॉस्पिटल जर आमी ते आमी जर इनॉग्रेट केलें तर कितें जाता की कोण मागीर केल्लें ते परत inaugurate? ना, हांव हांवूच आशिल्लो. Oh, my. आनी तें वेगळें गोश्ट, पूण बांदलें म्हाजे पयलीं. पूण मेन म्हणजे कितें आहा तें आतां कोणाक सांगून की कोणी बांदलें, that's not the point. My job is to see that what your If you are saying that there is, honorable minister, you are saying that there was no staff, sanctioned No, no, staff no. for so many years, from the time it's Basically, implemented. okay, I'll come- You I'll come- inaugurated it. I was don't just think. I was So just- you need to give a clear answer My to us. clear- Ki my- when will one you, sec. Shortage of staff. There is a आणि- shortage. And J doctor from hospice, whether you plan for any emergency 24/7 thing. आताच थिंगा जे machine आहा sonography ते सायज चलना. Yes. Give a proper answer. When will you do it? आताच कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसिसाचेर आमी इनिशिएट केल्या to take specialist on board. You must have seen the advertisement. We have taking more than 200 people on board. No, with that your advertisement I have seen, but all are going to response, response, one sec, response has been good. So we will place wherever there is a shortfall, we'll use this staff to place Response, it there. response is good because Director of Health Services has increased the Venzi payment. Vegas. नाही, एक point जाता speaker sir. DHS has increased the salary of the doctors, whereas GMC the salaries are less. You are you are giving 1.5, 2 lakhs for the DHS. We have made that, we are doing that parity, what No, was. but now it's not there. So सगळे GMC दोतोर बाई घेतले. ना, ते तशें check कर सारखे balance सार जावपा जाय. Because sir, PHC Cansaulim म्हाका लागता, सो आमगे बेनावलीम, कोलवा, सुराले हो सगलो लोक थिंग वयता. Because sir, थोड्यो गोश्ट्यो पयलीं सद्या क्लियर जावपा जाय. म्हाका 3 वर्सां जालीं आमदार जाले हांगा. ह्या 3 वर्सान ऑनरेबल मिनिस्टरान एक पासय मारलो ना थिंगा. जीएमसी पोत पोतून दिसती पडटू, पूण म्हाका जाय Because, तूं पासय मारलोलो थिंगा. हांव पासय मारता काय ना वेन्झीक खबर नासतली, पण ना, वेन्झी कडेन पासय मारपाचो हांव ह्याच दिसांनी. वय मारतो मरे. वय, सो मारता, म्हाका एश्योरन्स सांगल्यार जाय येता पयलीं. म्हणून. I need some fix things because there is lot of issues. 22 staff ना म्हूण तेणें सांगिलां. सो तेणें एक सांगिलां की 22 स्टाफ ना. I have a specific demand from you. You are a very capable minister where it comes to health. हेरा हांव नको, हे दुसरो डिपार्टमेंट हांव नको कितें तें, पूण हेल्थाक तुगे कॅपेसिटी आहा तुकडेन. अल्ट्रासावंड मशीन केन्ना चालू करून दितलो, नंबर 1. नंबर 2, 22 स्टाफ केन्ना घालून दितलो. नंबर 3, तूं विजीट करता आसतना म्हाका इंटिमेशन दितलो आनी म्हाका तुजे बारा वतलो आनी तुगे दुसरो आमदार आहा तेकाय वतलो आनी एक चॅकलिस्ट मुखार तयार केलो. काबार करून दिया, let me speak न्हू नाव. वेन्झीक वेन्झीक डेट धरून दी, हांव येता, म्हाका प्रॉब्लेम काय ना. तूं येवन सांग. हांवें एक चॅकलिस्ट तयार केलो आहा, ते चॅकलिस्ट तूं मुज बारार कावंटर सायन कर that these are the things that are missing in the PHC Cansaulim. आनी म्हाका आतां तूं सांग, when you are going to come, when are you going to give the staff, and how much budget in this financial year you will allot to upgrade the PHC of Cansaulim. This clarity आज आमकां दी हिंगा. From there on हांव तुज्या हाटी लागतलो. 8 तारीख जाल म्हणटरी till the time you come here with a note of whatever you give me today. वेन्झीचो birthday आहा तेन्नाच. केन्ना? ज्या दिसा तुजे बर्थडे येता त्या दीस 15 मिनटां काड, आमी वचून विजीट करून येवया. बर्थडेच्या निमित्तान सोशल वर्क तरी जातलें, आमी बरोबर या आमी. आनी तुजे बर्थडेक विश करपाक येवपाचोच हांव, म्हणून त्याच दिसा आमी या आमी. आनी त्याच दिसा तुका birthday म्हणून undertaking म्हाका कायदे मातशें दिता. शांत म्हाज्या केलो. म्हाज्या म्हाज्या as per Let us be little bit whatever serious. Is in my power I sign and give. I cannot sign what is beyond. No, we need a budget. See, please understand, we are Basic- suffering. Basically People are what- suffering for what- NOCs. Reason- NOCs are pending reason- online. There is a reason- failure there. No, Please put things in proper. We because, do not have to say our please honorable- here. our It is your मानता duty to honorable think member तीन are- वर्स जाल तुम्ही पासय Yeah. मारला. ना, ना, I'm honorable- speaking to the topic. Because, sir, Yes. ऑनरेबल मेंबरान जे सांगला, I am not debating. I we have been discussing, we have been talking of seeing how comprehensively we can take government of India undertaking which is there on board. ह्यो सगळे गोष्टी करपाक जाय. तुका घेवन बसतात जे बाकीचे जिताचे आनी बाकीच्यांचे हॉस्पिटलाचे जे कॉम्प्रिहेन्सिव ते तेजे आमचे डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट जाले उपरांत हांवें चीफ मिनिस्टराक धाडपाचें केल्लें आसा की हे अशें अशें आमकां रिक्वायरमेंट्स जाय, त्या प्रमाणे तेका हांव जाय जाल्यार तो जेन्ना सांगता तेन्ना येता हांव. आनी हांव करता, म्हाका So problem. you are putting up some budget from the entire budget. Whatever. Can you put at least 1 or 2 CR? Whatever budget is there of DHS will make sure. That's why I took out the issue of ultrasound. Honorable Anton was had not taken it out. I have taken it out so that he is aware of it, that we are in looking into all these things So, particularly. so next before question. Diwali, you will Shri- comply to the things. I will comply. I will Next Before 100% end of comply. this year, I you will will giving put the just- staff. I will comply. Sanjeev Vegad, बसून घ्या. I will comply. Yes. Next question, question number 3, Shri Govind Gawade. Permitted to ask question number 3A. 3A. B. 3A. 3A. Speaker sir, answers as per the answer that has been provided to the Honorable MLA. Speaker sir, Ladli Lakshmi ही महिला आणि बाल विकास कल्याण खात्याची एक प्रमुख योजना, जी आदरणीय आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकर यांच्या कल्पक संकल्पनेतल्यान तयार जाल्ली आणि म्हणूनच बरेचशा ग्रामीण भागातल्यो जे पालक आसात किंवा महिला ज्यो आसात ज्यांच्या भुरग्यांचे कन्यादान करपाक जाय तांकां एक थाकाय मेळिल्ली आशिल्ली. आणि ही स्कीम अशे लोकांक खूब म्हत्वाची आशिल्ली की आज दिसाचे जर कामाक जर गेले जाल्यार रातची चूल पेटपाची. आणि हे अशे लोक जे आसात जे लोकांच्या नांवान भितर बरीचशी तफायत आसा. म्हणल्यारूच एक उदाहरण जर दिवपाक जर गेले जाल्यार आमी जर इंग्लिशीन गीता हे स्पेलिंग जर आमी चेक जर केले जाल्यार GITA जाता आणि गीता GETA जाता, GETA जाता. तशेंच तशेंच तरेचे सरनेम आमी नायक जर घेतले NAIK आणि नायक NAIQUE अशे तरेचे बरेचशे डिफरन्सीस आसात. अशे वेळाचेर ही जेन्ना स्कीम आमी एप्लाय करतात त्या वेळाचेर स्पीकर सर, मामलतदार किंवा child and womens and child development department diversion certificate मागतात. आता डायव्हर्जन सर्टिफिकेट मामलेदार तेन्नाच इशू करतात की वन अँड सेम म्हणून की तो बर्थ सर्टिफिकेटीचेर जे नांव आसा तेंच तो ताजी डायव्हर्जन्स दिता किंवा बाकीचे कडेन तो पळयना. पूण म्हजी एक मागणी आसा स्पीकर सर, किंवा म्हजे कडेन पेंडन्सीस केसीस ज्यो आसात ताजे एनेक्शर सियान भितर म्हाका बरेचशे उत्तर दिल्ले आसात. हें उत्तर इतल्याच खातीर म्हणटा की आज हांवें जे हांव नांवां घेतलो किंवा जे हांव मांडटलो तांकां हांवें पर्सनली आज सकाळीच हांवें कॉल केल्लो आसा. म्हजे कडेन अशी एक केस आसा 2013ची, म्हणजे almost 12 years has been past, where no bank details has been furnished. पूण म्हजी माहिती प्रमाणे ताणें एकदा न्ही, दोनदा न्ही, तीनदा तरी बँक डिटेल फर्निश केलो. दुसरी म्हजे कडेन एक अशी केस आसा की 2022ची सेम तशेंच आसा. आतां हो एक विशय जालो. दुसरो विशय, हांव डायव्हर्जन सर्टिफिकेट कडेन वता त्या वेळाचेर पयलूचे जे जाणटेले जे आशिल्ले तांची बर्थ सर्टिफिकेट नासता आनी बर्थ सर्टिफिकेट नासता म्हणून ते भुरग्यांच्या जे एप्लिकंट जे आसात त्यांच्या बर्थ सर्टिफिकेट बापायचें नांव आसता आनी आवयचें नांव आसता. पूण बर्थ सर्टिफिकेट मॅन्डेटरी करतात किंवा 25 इयर्स रेजिडन्स सर्टिफिकेट मॅन्डेटरी केल्ली आहा. पूण ह्या बारीकशा गोष्टी खातीर आज जवळ जवळ कित्येकशे लोकांची, खास करून I am talking about my constituency and this is a हो जो इशू जो आसा सगळो पॅन गोंयचो आसा. बरेचशी एप्लिकेशनां पेंडींग असल्या आसात जी त्या एप्लिकंटाची कांयच फॉल्ट ना. आनी वास्तविकता जेदे वेळाचेर हांव उलयतलो, जेदे वेळाचेर जो पर्यंत हांव म्हज्या मतदारसंघांतल्यान 2017 आमदार जाल्लो आहा त्या दिसा पासून म्हजें ऑफिस जें आसा, कार्यालय आसा, अनलेस अंटील प्रत्येक एप्लिकेशन कंप्लीट आसना तो पर्यंत आमी तें फॉरवर्ड करना. तुमची अपेक्षित कितें आसा? हांव तेच येता, कारण म्हज्या प्रश्नाक जर उत्तर जर दितलो जाल्यार हे सगळे काही गोष्टी पार्श्वभूमी समजून घेवचे पडटा. हे हांव मंत्र्याक सगळें खबर आहा, पूण लोकांकूय खबर आसपाक जाय. म्हणून म्हजो प्रश्न इतलो आसा की हे जे स्पेलिंग मिस्टेक किंवा स्पेलिंगाची तफायत आसा, अशा अशे जे एप्लिकंट्स जे आसात ते तुमी मुखार कन्सिडर करतले का ना, हो पयलो प्रश्न. उत्तर दिता. स्पीकर सर, हांव एक ऑनरेबल श्री गोविंद गावडे सांगूंक सोदता की आयज ह्याच सरकारान आनी ह्या सरकारान जायते रिलॅक्सेशन दिल्लें आसा. पयलीं आमी म्हणटाले within a specific period, within 6 months that application has to be taken. तेज्या नंतर कितें जालें की कितले लोक भायर पडले, तेन्ना मुख्यमंत्रीन कॅबिनेट एक डिसिजन घेवन मागीर ते एक वर्साचें केल्लें आसा. हे असले जेन्युइन जर केसीस आशिल्ले, हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मेंबराक, ते तुमी म्हाका धाडून दिया. हांव मागीर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हांव ते धाडून दिता. आनी कित्याक तर आमी ह्या तरेची गोश्टी रिलॅक्सेशन इतलें आमी ह्या स्किमीन दिल्लें आसा, तर ते if we are able to do something, I definitely put it up to honourable chief minister and let the committee. नाही, दिल्ली जर आसा जाल्यार पेंडन्सी कित्याक उरपाक शकता? पेंडन्सी तुमच्या उरपाक जायना. ऑनरेबल मेंबर श्री गोविंद गावडेच्या मतदारसंघात, स्पीकर सर, दर म्हयन्यान 40-50 केसीस जायत हा, सँक्शन जायत हा, पूण हे दर म्हयन्यान जायना. ना, ना. एका वर्सान हे जेन्ना 40. जेन्ना जेन्ना मिटींग जाता तेन्ना आमी पळयलें. आतां लास्ट आमी हांगा म्हाका जो आंकडो दिला, 1270 एप्लिकेशन जे जून म्हयन्यान जे सँक्शन जाले, त्यातले एक 33 एप्लिकेशन प्रियोळ मतदारसंघाचे आशिल्ले आनी आयज डायरेक्टली ते बेनिफिशरीक ते सगळे इन्फॉर्मेशन वयता. पूण तुमचे जर स्पेसिफीक कितें आसलें, I call for a meeting. आदरणीय मंत्री साहेब, हांवें म्हज्या मतदारसंघान कितले सँक्शन जाले तो प्रश्न विचारला. ना, कळ्ळें म्हाका. हांवें फक्त टेक्निकलिटीचेर हांवें विसरला की एफिशियन्सी ऑफ the, आतां ही गोश्ट सदांच सांगता हांव, मंत्री महोदय, जे आतां ऑफिसर्स जे आसात तांकां कळपाक जाय, कारण womens and child development department, social welfare department, tribal welfare department ही कल्याणकारी डिपार्टमेंट आसा. जर ह्या लोकांचें जर कल्याण जर जातलें जाल्यार बारीक बारीक गोश्टीचेर बोट दवरून आमी तांकां जर इतले 10-10 वर्सां जर आमी जर दवरतले जाल्यार तें बरोबर न्ही. दुसरें म्हाका एक अत्यंत म्हत्वाचो आसा, हांव सदांच सांगता की म्हजे मतदारसंघातले खूब गरीब लोक जे 1 लाख मेळटलो ते आशेन फॉर्मेलिटी केली जाल्यार तांच्या अकाउंटात 1 लाख, ते खंयच्यान तरी सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान 1 लाख रुपये लोन घेतात किंवा कोणा कडेन तरी पयशे मागता, पूण तेंचो जो इंट्रस्ट जो आसा आशेन घेतिल्ले आसा तो इंट्रस्ट आनी 1 लाख तांकां भरचो पडटा. म्हणजे हे जो विशय जो आसा बारीक बारीक विशय खातीर तो सुटावे करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आहा. हे जी जबाबदारी कोणाची, ही जबाबदारी मंत्र्याची न्ही, ही जबाबदारी त्या खात्यान जे अधिकारी जे आसात तांची जबाबदारी आसा. तेच जर तुमी जर इम्प्लिमेंट करता, तुमची स्वताची तकलीच जर तुमी जर वापरपाना जाल्यार is it तो अधिकारी त्या पोजिशना खातीर किंवा न्याय दिवपा खातीर लायक आसा कितें, हो म्हजो दुसरो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, मंत्री म्हणून जेन्ना शपथ घेता तेन्ना जबाबदारी मंत्र्याची आसता. हांव मंत्री म्हणून हांवें शपथ घेतलेली आसा, म्हाजे अधिकारीचेर हांव ते कांयच आरोप घालूंक शकना, कारण म्हाजी जबाबदारी आसता. हांव उत्तर कितें दिवंक जाय विधानसभेन हांव मान्य गोविंद गावडेजीक दितलो. तेणी जो विशय मांडला तो विशय कितें जर वयर सकयल जाला तर म्हाजी जबाबदारी आसा, ती जबाबदारी हांव पूर्णपणे पाळपाची हांव जबाबदारी शपथ घेतलेली आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान हांव मंत्री काम करतलो म्हणून तेणी जबाबदारी दिल्ली आसा. आनी ते जेणी विशय जे काडला, हांव आयज एसेंब्लीचे ब्रे हे जाल्या उपरांत हांव आमच्या ऑफिसरांक घेवन कितें आहा तें उत्तर ह्याच सेशनान हांव इन रायटींग टेबल हावजीचेर प्लेस करता. पूण एनी हेज्या फुडें वचोन जर श्री गोविंद गावडे कितें सजेशन करपाक जाय तें सजेशन मुख्यमंत्री कडेन पावोवपाचो कितें आमी तोडगा काडूं शकता, काडपाक कांयच हरकत ना. मागणी इतलेंच आसा. स्पीकर सर, माननीय मंत्र्यान सांगल्या पळय न्ही, तेणी 2013तल्या केसीचो रेफरन्स केलो. जाता कितें म्हणजे डॉक्युमेंट कंप्लीट नासल्या कारणान असल्यो बऱ्योचश्यो केसीस एक एकदां सगळे ऑफिसर्स काडून तश्योच फायल दवरता. ताका एक मिटींग आसा, ताका एक कमिटी आसा, ज्यो कमिटी आसा ती स्क्रुटनायज करून तेंच्यो तेंच्यांनी केसी सगळ्यो घेवपाक जाय. म्हणजे मिनिस्टराक सांगणें आहा की तेंच्यांनी सगळ्यो केसीस जितक्यो पेंडींग आहा पळय न्ही त्यो वन टायम सगळ्यो केसीस वांगडाच घेवन म्हणजे ह्या म्हयन्यांत त्यो सगळ्यो क्लियर करून उडय. म्हणजे बारीक बारीक डॉक्युमेंटा खातीर जर उरले आसत, it is a genuine, कोण हांगासर लाडली लक्ष्मी खातीर फटींगपणां कोणूच करिना. It is a genuine case, कोणी तरी व्हेरिफिकेशन ऑफ the document आनी कितें, आनी एकदां केस उरली काय it is उरता, it is long run for 7-7 वर्सां सुद्दां उरता. हांव ना म्हणना, बट एक कमिटीची त्या मिटींग तरी घे, नाल्यार under your leadership you complete whole cases. म्हणजे आफय त्या कमिटीचे कोण ताका सायनी मारपाक लाय आनी अश्यो जर सपोज 1000-2000 केसी आसत न्ही जाल्यार आतां नवीन केसीस दिवच्या पयलीं फाटल्यो केसीस सगळ्यो वांगडाच दिवन वन टायम काबार करून सगळ्या जाणां वांगडाच पयशे वयतले. आनी म्हजो तिसरो प्रश्न आशिल्लो, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे सांगला ते ह्याच विकान मिटींग आपोवन ते मुख्यमंत्री कडेन हांव डिटेल दिवन ते ताबडतोब आमी सँक्शन करून आमी लावया आनी वन टायम म्हणजे स्पीकर सर, म्हजो तिसरो प्रश्न आहा. तिसरो प्रश्न मंत्री महोदय म्हजो इतलोच आसा की जे लेट सबमिशन जाल्लें आसलें आफ्टर वन इयर अश्योच केसीस आफ्टर वन इयर, तेजे मुद्दे म्हणजे कशें आमकां लोकांक एक सांगपाक टायम जाय. एक टायम जे मुख्यमंत्री हावजान स्टेटमेंट केला आनी बाब गोविंद गावडेन विशय जे उठयला, वन टायम रिलॅक्सेशन दिवपाक सगळे प्रपोजल्स हांव परत एकदा घेता, कितले एप्लिकेशन आहा ते वन टायम आमी क्लियर करून आमी सरकाराक धाडून दिता. न्ही, आफ्टर वन वन इयर time सगळे जे पेंडींग आहा कित्या खातीर, I will take out for last 3 years and I finish it off. Yes. No, no, I just want a very clear answer, specific answer from you. Specific answer is that जे कितें डिले जाल्या एक वर्साचे वयर बी कितले केसीस आहा त्यो सगळे केसीस आमी सरकारा कडेन, आमी मुख्यमंत्री कडेन धाडून फायन थ्रू प्रोसिजर आमी ह्या मिटिंगेन हांव पर्सनली घेवन तुका एक्झॅक्टली आंकडो कितलो आहा ते हांव तुका डिमांडाच्या वेळार आयजूच तुका सांगता. टेंटेटिव्ह आंकडो कितें आहा ते आमी क्लियर करून घेता. Thank you, Speaker. Question number 4, Shri Alex Lourenco. Question number 4A. Speaker sir, answer as per is as per the answer is provided to the honourable MLA. Speaker sir, this issue I have been raising from almost every assembly about foods. फुड्साची उलयता आसतना फुड्साचो department is doing, they are doing their part. But whether the government can make a statement, whatever जे जेवण आमी जेवतात, is it safe or not? That is the final round, final answer we want from everybody. जे गोंयकारांक जावं गोंय येताय तांकां जेवण सेफ आहा काय म्हूण. रेट्स मारले तुवें, I was checking the rates, रेट्सान check केले, थोड्यांक फायन मारल्या, थोड्यांक फायन मारल्या. I finish the brief. Fine मारल्या कोणा एक 1000 मारल्या, कोणा 5000 मारल्या, कोणा 10,000 मारल्या. थोडी केसीस तुवें कोर्टान धाडल्या. आतां I was looking at the cases, तितून एक इवन इवन तुवें एक ऑर्फनेजी मारल्या. मारपाकूच जाय, ऑर्फनेज म्हूण सोडूंक जायना, मारपाकूच जाय. बट एक मिनट, एक मिनट, एक minute. So what I am on the this, बाबा तुवें रेड मारल्या तितून ती फायंडींग्स कितें, what are your findings? Now you have raided chicken stalls, you have raided, you have raided peas, you have raided pulao, biryani. I want to know what is your findings, what whether the food will be safe after you raid it, and what steps you are going to take to see that this part हें पळय जेवण आहा ते आमी सेफ जेवताय काय ना तें चोवपाक क्लियर कट आन्सर जाय म्हाका. स्पीकर सर, ऑनरेबल बाब रेजिनाल्डाक खबर, आमी उलयतालेच जेन्ना एफडीए, जेन्ना आमी आयज एफडीएचे जे सक्रीय एक भुमिका घेतलेली आसा, कारण सगळ्या लोकांची कंप्लेन आशिल्ली पयलीं की आमी योग्य तरेन आमी ते एक्शन घेना आनी ते रेड न्हू स्पीकर सर, ते इन्स्पेक्शन करता आनी इन्स्पेक्शन करून ते get the people on the board. तुवें जें सांगलां, I think that the department is doing a very good job and the director has been given a free hand to see whatever is required as per the rules and also not harass anybody. There is no intention to harass anybody, but to get people on board, even if there are cards and other things, counsel them and try to tell them and get them those certified, whatever the certification that is required, without troubling them. But तुवें जें सांगलां तें योग्य तरेन डिपार्टमेंट चलता. तुका स्पेसिफीक म्हाका जर कितें विचारपाक जाय तें स्पेसिफीक म्हाका सांग with the example of any particular place where you are concerned about. I take it up with the department. Because sir, I don't want to make specific because say that then I'll be targeting somebody. But I just want to know, हें पळय तूं रेड मारता थोड्यांकू लायसन्स आसता. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. ऑनरेबल मेंबराक सांगता, कित्याक रेजिनाल्डाचे फॉलोईंग व्हडल्या सोशल मिडियाचेर आनी तुजें ते फॉलोईंग व्हडल्या म्हणून तुका सांगता. हांव फकाणां मारिना, तूं बेश्टें म्हाका तो पळोवं नाका, हांव खरेंच सांगता. पूण कितें आहा तें रेड न्हू, तें तें इन्स्पेक्शन सर्वेलन्स. नाल्यार लोकांक करता रेड मारता एफडी, रेड न्हू, it's inspection surveillance. ते सर्वेलन्साच्या आधारार कितें ऑनरेबल मेंबर सांगूंक सोदता स्पेसिफिकली म्हाका सांग, तुवें नांव घेवपाची गरज ना, एरिया सांगल्यार पुरो. ओके, सॉसीस पासून, even in sauces, even in तुगेले नागेट्स जावन चीज कलर चीज हें चीज फूड्स जावन तुगेले what ever हें जाता, what is the percentage that minimum of chicken नगेट्सान, chicken nuggets minimum कितू आसपा जाय, चिकन कितू आसपा जाय? Who is checking whether they are coming, whether the fillers, तितू अमकी पर्संटेज चिकन आसता आनी the rest fillers आसता? What is the percentage? एक मिनिट, एक परत मिनिट, हांव एक परत मिनिट. सांगता रेजिनाल्ड, रेजी, हांवें ऑनरेबल मेंबराक विचारूंक सोदता, तूं आतां तें चिकन कंटेंट आनी चिकन कितलें आहा म्हूण सांगलें, तूं तुका एग्जॅक्टली कितें जाय तें म्हाका बरोवन दी. मागीर हांव One डायरेक्टरा second, one कडल्यान second, घेता one second. आनी तुका डिमांड One second. आयक ऑनरेबल ना, I am asking, I am not joking. I honourable मेंबराक स्पेसिफीक दिवन दी, डिमांडाच्या वेळार उत्तर हांव I will give you the clarification. Because, sir, No, no, speaker sir, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. My question, तीन क्वेश्चन पण म्हाका सारखे विचार. Because sir, I am here, forget about श्रावणा चिकना उलोवपाचें ते सगळें विसर. बट इम्पॉर्टंट म्हणलें, श्रावण जालें काय ना सगळे खाताय आनी नाट्य वस्तूय खाताय. बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें? इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें? Whether these foods are safe or not is the big question. Can he make a statement डिपार्टमेंटान की आमी आतां रेड मारना जाल्यार तूं म्हणटा इन्स्पेक्शन करताय, तूं म्हणटा we are checking? कित्याक आज पळय आहा, प्लीज अंडरस्टँड, आज कॅन्सर केसीस इन्क्रीज जाले and one of the main reason doctor म्हणटाय की कॅन्सर केसीस जाता is because of the food. It is a very serious topic, it is not to be joke. हें फकाण करपाक हें इशू न्ही. I am not castigating him. I am हांव सदांच एसेंब्ली, सदांच कंटिन्युअसली चारय टर्म मुगे एसेंब्ली आयला. म्हजी फकाण पासून केलें हिंगा प्रॉब्लम, फकाण केलें म्हण ना, फकाण. ना ना, फकाणां एक मिनिट, एक No, minute. No, we are serious. But only I wanted to give me specifically because, you know, I'll just tell you why. Honorable CM will also agree. आमी जेन्ना विधानसभेन उत्तरां दिता तेन्ना हांवें जर सांगलें हांव सगळें चॅक करून, खरेंच लोकांक दिसतलें की हांव सगळी कडेन धाड मारपाचो आसा. तशें ना, ते तूं स्पेसिफीक कितें तुका जाय. हांव विचारता. धाड मार तूं, स्पीकर सर, मार. ना ना. बिगर येवपा जाय, जेवण सेफ जावपा जाय. ऑनरेबल स्पीकर, जेवण सेफ जावपा जाय. What I am asking, मार तूं रेड, रेड मार ना सर, राव नाका, मार. आयक, मार ते बरें. Inspection न्ही, inspection करूं नाका, raid मार. ऑनरेबल मेंबराक स्पेसिफीक कितें विशयाचेर वन क्वेश्चन, एकूच क्वेश्चन. विचारून दी, हांव करता. लास्ट एक क्वेश्चन विचारता. तुगे फायंडिंगान तूं कितें मेळ्ळा? तुवें आतां रेड, तुवें आतां कितें मेळ्ळें तें रेड मारला तुवें म्हणटा, तुवें हें केलें, इन्स्पेक्शन केलें. What are your findings? कितें मेळ्ळें तुका ते जेवणांत? कितें मेळ्ळां तुका? हें मेळ्ळां, तुका प्लास्टिक्स मेळ्ळां, तुका कितें मेळ्ळां? तुका जेवणांत कितें एडिट एडल्ट्रेटेड मेळ्ळां? One clear cut answer for the people of Goa to know what you got in that raid. No, what you got in my head means What you got in the raid? I didn't understand. In your raid, ray. In your head you have lot of things. But Raid. नाका तुका. In the raid. You ask. Oh, in Again the I'm asking inspection. you. In the inspection. अरे मातशें आतां इन्स्पेक्शन केलें, तूं म्हणटा रेड मारला, इन्स्पेक्शन केलें, कितें मेळ्ळां? What are the findings for the people of Goa to know? Because लोकांक कितें आसा तूं? जायते कडेन डायरेक्टर जे पळयता तुमी आयज सोशल मिडियाचेर पळयता ते, जायते कडेन जे हायजिनीक गोश्टी ना, जे कितें कंटेंट सारकें ना, ती आपल्या रूल बूक प्रमाणे she is going everywhere and doing it. Also the artificial ripening that is taking place, amount that we she has clamped down on, that's why you see much much it is reduced. And every time we take it and then you have to destroy that particular thing or file a FIR on somebody, but whatever as per the rule is there, I think in every nook and corner, north, south, He is every not day- answering the no, question, no, he Speaker. is Just a second. No, no, he is not I'll answering the I'll question. just answer it. No, एक minute, एक minute. What You is answer that? the What question. substance? But we What you got- found? Speaker What you sir, found? Speaker sir, there is everything that is been, all the surveillance and the inspections that have been carried out. And No, no, no. exactly, See, एक honorable second, I'll minister, answer. you're not specific. No, answer See, for I'll tell you. specific. One second. I will give you specific, then you ask Member me. was an MLA, तो हिंगा प्लास्टीक ना, ना, एक प्लास्टीक तांतयां हें जाता म्हणून सांगलो तेणें. कोणी? Specific. Reginald. No, honorable member that time had made a claim. आतां कितें जाता स्पीकर सर की road side food carts that are there, we know की ऑयल रियूज करीत आसता म्हणून. Speaker sir, in your answer, honorable minister has said की the department claims to act on an intelligence input. This is your answer. And file criminal cases. Anna Speaker sir, this sounds serious, but we have to ask the honorable minister ki how many actual convictions have happened in the last 2 to 3 years because of your this enforcement? Speaker sir, department जे claim करता inspectionाचे intelligence input, who provides these inputs? What is the mechanism today you have to verify? Is there any coordination with the police, local bodies, civil society? Speaker sir, hey department म्हणटा आन्सरान you have said filing of criminal cases. So how many of these cases have actually led to convictions? Speaker sir, FDA J conducted, what is your target? Random only on intelligence input. Randomly, do you conduct targets on school canteens, fast food outlets? Are there repeated offenders for the height? Are there any repeated offenders? Have you blacklisted them? Currently, have they been caught? What is the data, Speaker sir? What is the sanctioned strength in your department? Is it enough to अख्खे गोंयच चोवपाक प्रत्येकान तूं भायर घातली गाडी आसतले ते ऑयल कोण चॅक करतलो? Do you have a system in place? Because as very important thing that the MLA said की today cancer is rising, you know how it is rising. First thing is the source, and this source today that food in Goa is safe. How do you exactly give I an assurance? Totally agree with the leader of opposition is that this is a very tricky issue, and as a result of which it is not only tricky, it requires More surveillance and whatever we have, whatever teams we have, we are managing, and also we are keeping a tab on the usual areas and locations, on specifically on the coastal belt and other areas where these things are repeated. If No, you no, ask me, you're giving a general I'll give you checklist केलंय. I will give you example. Like on Goa Medical कॉलेजाच्या भायर थोडे कार्ड्स आशिल्ले, एका टायमाक आमी ते कार्ड सगळे बंद केल्ले, मागीर आमी तांकां सर्टिफिकेशन घेवंक लायलें, तरी बी आमी मॉनिटर करता. एकदां न्हू, परत परत आमकां धाडचे पडटा. तुवें जें सांगलें आयज तालिगांव कार्ट आसता, तालिगांव ताका खबर आहा, त्या कार्टाक आमी तांकां ना, ना, repeated I'm giving offenders you आहे department. No, we have got a Have list. you blacklisted? You want it exact finding of the report. I have asked the director exactly from the time she has taken over, the total report. I am placing it today only on the No, floor. no, no, not One the sec, report. one What, sec. what action, One what sec. have you blacklisted? As far as the can Are you I- able to Goa centric तुझ्यान जाता डिपार्टमेंटान करून जाता? बसून घेत. हांव उत्तर दिता मातशें तेका बस sir. Then he can question me on whatever he wants. Basically, as far as the FDA is concerned, each and every place and every wherever there are clusters, we are talking about these cards. If you look at the No, you are saying intelligence input. Can you speak? Intelligence Who gives you input this is the intelligence? internal input of the department. I don't have any other intelligence to give me intelligence. I have that. No, no. One sec, I will tell you. You opposition can- leader तो प्रश्न प्रश्न उत्तर दिता न्ही. चोरी कर मरे. बरोबर हा नाही सगळीकडे व्हिडिओ लिमाव. एक एक Monitor, उत्तर monitor. घाल. प्रश्नकाल प्रश्नकाल सोंपता ना. काय तू उलयता? कुठे आता मागीर काय complaint करून जाता. जाय ते दिता. जुरोब श्री कृष्णा साळकर. Speaker sir, the recent circular halting grant of new water connections previously issued under the Health Act based on NOCs from the MNC has caused fear and anxiety among residents. The water department's insistence on ownership and title documents is creating widespread resentment, impacting families in long-established homes and those who have undergone family partitions. Many houses are there for the last 40 to 50 years or more. Over generations, joint families have split into nuclear units, requiring separate water connections within the same property. These families lack individual documents for their property, as many are on government or Comunidad land. Also, there are cases where individuals have been unable to obtain water connections at all. Requesting Honorable CM to intervene in this critical matter, as water is a fundamental necessity of life and people should not be deprived of this essential service. Speaker sir, noted. तेजेर हांव Yes. Specially लक्ष दिवपाक लायता. श्री वेंजी वेगस. I wish to draw the attention of the House to a matter of urgent public health concern. 2 weeks ago, an inquiry was conducted regarding the availability of HPV vaccine for cervical cancer prevention at the Goa Medical College, Bambolim. It was found that while the pediatrics department is administering the vaccine to girls up to 14 years of age, the gynecology department has to yet start the vaccination for the women. The rollout was scheduled to begin in July 2025, but no vaccines have been received from the health ministry and the program is yet to start in the government hospitals. This delay is concerning given the importance of the HPV vaccine in preventing cervical cancer. I urge the government to take immediate steps to address this issue and ensure the timely implementation of the program across all public health facilities. Shri Viresh Borkar. Attention of the House is drawn to the lack of streetlights on the Mapsa Siolim Road while housing board. This route is used by thousands of commuters daily, traveling to Siolim, Mandre, Keri, Morji, Arambol. Yet it remains completely dark at night, posing a serious threat to public safety. The absence of lighting increases the risk of accident and crime, especially for two-wheeler riders and women. The steps government intend to take in this matter. Speaker sir, हो स्ट्रेच जो आसा फुल डार्क जाल्लो आसा, मातसो मिनिस्टरान लक्ष दिवचो आनी हांगा तुजो उजवाड येस घालचो. क्रूज सिल्वा. कवर आसतलो. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of villagers and commuters from Veli, Chinchini and Asolna that the stray cattle occupy the road leading to frequent accidents, especially at night, thereby creating danger to human life as well as injuries to these animals. These cattle are either abandoned or left unsupervised, and hence there is a need to impound them and or to transport to animal shelter homes to take good care of them. Besides compromising safety, stray cattle destroy farmland and damage public property, leading to loss for farmers and local bodies. There has been no visible action taken by concerned authority of this persistent use. But when VIP passes through this road, these animals are whisked away for during that time only. I urge the government to launch a constitution-wise plan for cattle impounding and rehabilitation with proper shelter, enforce penalties and run awareness drives targeting irresponsible cattle ownership, improve coordination among panchayat, animal husbandry and traffic police for swift action redressal, explore community-driven and eco-sensitive solution like designating grazing zone, protecting life and livelihood demands urgent coordination intervention. Speaker sir, हो हांवें issue last time आयिल्लो पूण हेजें एक्शन कांय जायना. म्हाका दिसता हें कोण चोवपाचें आख्खे रोडाचेर कॅटल्स आसाय त्यो आख्खे रातचे आसता कितले एक्सिडंट जाता from Chinchinim junction to Betul पासून. Alex Lawrence. अशें कोणें ना कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतो ह्यो? Yes. Speaker sir, ते नोट केला पूण हांव रिक्वेस्ट करता एम एल एक आमच्या एक्टा प्रमाण आमी सगळ्या पंचायतींनी एमओयू करूंक जाय. एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशनान आमी सगळे केअर घेता. ह्या मिनिस्टराक जायत पाटी मातसो सेम आन्सर मेळटा. स्पीकर सर, आत्तां आमच्या कडेन 6 जाग्यांचेर म्हणजे स्टे कॅटल होम आसात 6 जाग्यांचेर, त्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी केल्या. आमदारांनी बी रिक्वेस्ट आसा की सगळ्या जाणांनी ह्या 6च्या भितर तरी एमओयू करचें. अजून आमी नव्यान आतां जे आहा पळय न्ही फुडल्या येता त्या 1-2-3 म्हयन्याच्या भितर इन बीग वे सावथ गोवाच्या एकी कडेन सगळ्या कॅटल्स एकी कडेन व्हरून दवरपाची वेवस्था करता, जेणे करून एक्सिडंट अशें जावचें न्ही म्हणून. त्या खातीर तुमी तुमच्या सगळ्या पंचायतींक सांगा की एग्रीमेंट करपाक सुरवात करा, जेणे करून तांकां फाल्यां सकाळीं जे कोण गोरवां व्हरोंक येता पळय न्ही मागीर ते झगडीय करतात. हांवें पळयलां जे गाडी घेवन व्हरोंक येयल्या तांकां बडयल्या सुद्दां लोकांनी. ताचे आमी सपोर्ट करप गरजेचें. म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल गोवा आश्रम आमची शिकेरी आहा पळय, तेजे लोक जेन्ना व्हरोंक येयले गायक रस्त्यार आहा म्हणून तेन्ना लोक बडोवंक येतात, पयलीं सोडून घालतात आपली म्हणून. त्या खातीर तुमी सगळ्या सगळ्या इनिशिएटिव्ह घेता, एक ह्या 3-4 म्हयन्या भितर विशय सोंपयता. श्री Alex Lawrence. S S M हांवें रेज केल्लो इशू परतून हें करता, मातशें इन्स्ट्रक्शन दिवपाक दयानंद सोशल वेलफेअर स्किमीन 70 वर्सां वयर लोकांक एस एम एस येताय, एस एम एस येताय आनी त्यो एस एम एस येताय तांकां आधार कार्ड लिंक कर आनी कितें कर, कित्याक ते they have been found live, म्हणजे आफ्टर 70 चॅक जाता जे मनीस लायव्ह आहा काय ना, तो लायव्ह आहा काय ना. So after checking you are sending them S M S Aadhaar card. थोड्यांक डिसेबल्ड आसताय, थोडे विडो आसतात आनी बोकून ह्या दिसांनी आनी 70 इयर्स आहाय तांकां आनी आधार कार्ड आनी माग ना काय, ते थोडे जाण आहाय, ते पर्संटेज is very small, तांकां आनी मॅसेज धाडना काय आधार लिंक कर. But what I am saying is थोडे जाण थोडे उरले ते चड नाय ते, they few people, hardly maybe 1000, 2000 or 3000 आसले. सो म्हगे रिक्वेस्ट आहा तांकां न्ही इवन आधार कार्ड लिंक करपाक थोड्यांक आधार कार्ड हें आसना, थोड्यांक ती नेम चेंजीस आसता, रॉंग आसता. I know cases where now these days people हांवें आधार कार्ड एक धाकलेशें कॅम्प केलां, old people are coming there to get an Aadhaar card correction because of तुगेलें D S L. So these things after 70 पडे आहा. मुगे एक रिक्वेस्ट आहा, आफ्टर 70 आहा तांकां बंद कर आनी तांकां आनी लिंक करूंक लायना आधार कार्ड एटलिस्ट आफ्टर 70. आनी कितें करतले रे, आनी काज जातले पोतून आनी कितें जावपा कांय ना. सो ते मुगे एकूय रिक्वेस्ट आहा मातशें बंद कर आफ्टर 70. आनी इन्स्ट्रक्शन दी डिपार्टमेंटाक जे 70 इयर्स आहाय तांकां एगेन्स्ट 70 इयर्स वयर आहाय तांकां बंद कर आधार कार्ड दिवपाचें, जावं कितें एस एम एस धाडपाचें आनी तेंगे दी. स्पीकर सर, आमी आनी एक तुवें मागलें तशें 3 म्हयन्याचें एक्सटेन्शन दिता. आधार कार्ड सिडींग करप ही रिक्वायरमेंट आसा. 70 इयर्स जाले आमी आमचे फिल्ड वर्कर घालता आनी ते बँक ऑफिसराक घरा कडेन व्हरून करपाक जाय जाल्यार फिल्ड वर्करांक आनी ते जिते आहाय जाल्यार पयलीं चोयले. हय, आमी 60 क्रोर्स परत लागना, अनएलिजिबल गेल्ले ते गेले. Speaker sir, this is a mandate of the government, central government, आनी त्या खातीर आमकां all assistance will be provided. Shri Shankar Bamunkar. Speaker sir, attention of the house is drawn to the plight of around 40 dedicated work charge employees serving under SID CGL. These staff members including technical assistant, junior engineer, supervisor, foreman, electrician, mechanics and other essential technical personnel have been rendering continuous and committed service to the corporation for over more than 7 years. Despite performing duties as per their counterparts on regular establishment, they continue to draw salary as per the 6th pay commission. Since their joining is 2017, this difference in pay demoralized the work charge staff who are facing genuine financial hardship due to the delay in the implementation of revised pay scale. Step government intend to take in this regard. Yes. Shri G. Tarulkar. Fear and anxiety in the mind of people over rising price and the difficulties over local fishermen are facing due to the rising cost of petrol, boat motors, net and new canoes. These increased expenses are making their traditional livelihood unsustainable. I sincerely request the government to immediately enhance the existing subsidies and extend greater financial support to the fishing community. Speaker sir, 50,000 subsidy आली पेट्रोलाक, आता ती 30,000 केले आनी बोट मोटर आहले ते 1,25,000 तांकां 60,000 मेळटले, ते आतां 1,25,000 घेतले. मातशे स्किमीचे परत रिवायज करचे पडटले. येस, श्री कार्लूस. सीएमा कडेन डिस्कस करून विचार करता. Honorable Speaker, there are several contractual basis lower division clerks in Goa Recruitment and Employment Society, some of them more than 10 years. They are living in the hope of a regular appointment. It is a government society and not even a corporation. Many of them have completed 10 years. Honorable Chief Minister, this is about a contractual appointment in Goa Recruitment and Employment Society. It's a government society, not a corporation. Many of them have completed 10 years of service and above, and they need to be regularized, absorbed in government service. Now, I'll just explain one small thing. You have come out with that regularization to give them temporary status. Your notification is of 25th July 2025. It says only it will be applicable to daily wage workers currently employed in various departments, corporations, autonomous bodies, local bodies. It doesn't say this society. I think by mistake is left out. Speaker sir, तशी पळोवंक जाली टोटली गव्हर्मेंट सोसायटी न्ही, जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन सांगता, बट त्या सोसायटीचे डायरेक्टर्स जे आहा पळय न्ही तांच्या बरोबर एकदां उलयता आनी ते जर रेडी आसत सगळे, बट ते मागीर सोसायटीचे बरोबर बाकीचे इश्यूज सगळे आसा. It is not fully government service. You can take what you can, suggestion, you can take this आमी वन टायम करू शकता. GHRDC. तशेंच आमी जशें म्हटलां वन टायम आमी करू शकता, त्या सोसायटीत आसलेल्यांक घेवं शकता, बट त्या सोसायटीनूय इन फ्युचर मागीर तशें आसा जर ताका आनी गव्हर्मेंटान आमी रिक्रुटमेंट दिवचें, तेच्या कडेन तेंचे सोसायटींतले जे सेंट्रल गव्हर्मेंटानूय एम्प्लॉय केल्ले आसा त्या सोसायटीच्या under. Okay, I know about that society. Right. Dr. Charangashetty. Speaker sir, I would like to bring to the attention of the House a significant issue affecting many women in Goa. The challenges involved in changing one's name on the Aadhaar card after marriage. Despite common belief, a marriage certificate alone is often not sufficient for this update. Women are frequently required to complete additional procedures such as publishing their name change in the official gazette. This requirement imposes considerable financial burden, including charges for affidavit, newspaper advertisement, and gazette notification that can run into thousands of rupees. Beyond the cost, such process lead to unnecessary delay. This disproportionately affect women from economically weaker background and restrict their access to a smooth and affordable identity update. I therefore urge the government of Goa to take proactive steps to streamline and simplify the Aadhaar name change process for married women. Yes. Speaker sir, noted. आमी in process आसा, जातले complete. Yes, thank you, sir. Speaker sir, the attention of the House is drawn to the issue of obstruction created by battery backup power generator vans, which are stationed on roads to keep alive signals of mobile towers erected on national highways. These sanctioned vehicles pose danger to the movement of other vehicles. The steps the government will take in this matter. Because sir, this is happening at various places in the state. I have seen this at Kunda in Ponda. Due to failure of battery backup, these towers, companies engage power generators and station on roads near to town. ये कितले महिने देड दोन दोन म्हयने पासून दोन येते ते तुवें चॅक कर मातशें. पावर बॅकअप चलना, त्यो अडानी बॅटरी जिओ बॅटरी गेली म्हाका टावराच्यो. एक्सिडंट वाडटा. एक मिनट स्पीकर साहेब, मातशें answer the. Look into it, accidents are rising. Think all truck सायडीन वताय ते टावराचे. मातशें चॅक धाड. स्पीकर सर, हांव instruction. Yes. Shri Praveen Alekar. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of the Mopa land loser is that lot of cases related to Mopa International Airport of land loser are pending with fast track court and especially land acquisition officer. There is urgent need to be disposed this matter case on priority basis. Yes. Speaker sir, सीएमा कडेन म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहलो. एक दीस म्हाका दिसता हेंचे सगळे जे पळय लँड लुजर आसा तेंच्या कडेन एक मिटींग घेतल्यार बरी आसतली, कित्याक हांवें ऑलरेडी तेंच्या कडेन मिटींग घेवन तांकां विचारलें तेंचे खुबशे प्रॉब्लम आहा, कित्याक ऑलरेडी तांकां थोडे पयशे थोड्यांक गेल्ले आसा आनी थोड्यांक ते पयशे स्टॉपूय केल्ले आसा तांकां. ताका लागून Speaker sir, I will get in touch. Time दिवचो. I'll get in touch with the land acquisition officer. Land loser आसा तांकां हांव हाडटा एक दिसांनी मिटींग करूया. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of unemployed educated youth with regard to fake certificate recruitment cases in government aided schools and higher secondary. Speaker sir, हे हांवें काल झिरो our mention केल्लें करूंक सोदिल्लें. एक मिनिट उलयता म्हणून एक्सप्लेन करता स्पीकर सर. झिरो our ना एक मिनिट एक्सप्लेन कित्याक करता तें पळय. हें एलाव केलें ना त्या सायडीन जे मनशाक हांव टार्गेट करूंक सोदता तो मनीस हांव टार्गेट करना. बीजेपीचो आदलो वायस प्रेसिडेंट शेख जिना म्हणून पयलो बीजेपीचो मुसलमान कॅन्डिडेट 1999चो. आयक स्पीकर सर, ताणें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या कितें सांगलें की IAS Vandana Rao म्हूण डायरेक्टर एज्युकेशन 23 जून 2020 तिणें सांगलें की एक हुस्न सहारा आनी AIM school म्हणून with the intention to defraud. आयकूंक नाका, हांव मागीर डिमांड्साक उलयतलो. एक मिनिट सर, कॉलिंग अटेन्शन. एक मिनिट, म्हाका जाय की तुमी इन्क्वायरी करतले आनी एक जिनाचेर केस घेतलो तो मॉलेस्टेशन म्हणून ताका संवय आहा. तुमी इतले ताका तकलेर घेवन भोंवू नाका. कॉलिंग अटेन्शन. तो हजारचो चेअरमॅन म्हणून तुमी ताका सॅक करूंक जाय पयलो. कसलो आहलो फ्रॉड मनशाक हजारचो चेअरमॅन दवरला आनी हो जिना म्हणटा हांव म्हणना आनी हो जिना म्हणटा तुमचोच, हो म्हजो न्ही. मागीर कितें विजयान सांगला म्हणून काल आम आदमी पार्टी काल आम आदमी पार्टीक काडलें कितें तें हांवें करपाक लायलें. स्पीकर सर, हे मनशांक मातशें वयर तकलेर घेवन न्हिदना हें भोंवू नाकात तुमी. तुम्ही पयलीं बायोडेटा घ्या कोण मनीस ते. सॅक कर ताका, एज्युकेशन सेक्रेटरीक इन्क्वायरी करपाक लाय आनी हांव एज्युकेशन डिमांडाक. हे दोगूच आमचे रे उरलेले. Speaker sir, the attention of the House is drawn on towards the rise in Dhirio bullfights event being organized across Goa and the growing excitement and participation among the youth. Dhirio has been a part of Goa's culture and tradition fabric for decades, often associated with village festivals, community gathering. Steps need to be taken to frame law and legalize the same and to conduct such events in regulated manner. Upload करता. आसा आसा तूं वाच. ओके जालें? ना ना सांगता. वाचून सोंपलें काय? वाचून सोंपलें. राव तर अशें कितें बेगीन काड एक जरा सर. कॉपी एकूच दी और कॉपी नहीं हेजे पय ती हाडपा लाय. ए बोन ती कॉपी दी. Dhirio. Dhiri. Speaker sir, with reference to the above the required information as under, the bullfight Dhirio has been banned by the Honorable High Court Bombay in a Panaji in a criminal writ petition with 347/1 1996, the people of animal versus Parimal Rai and others, for the year 22-2025 up to 3/6/25, the following number of cases have been registered against the accused person, the 11/1 and the prevention of the cruelty to the Animal Act. It is 1 in 22 6 cases, 23 3 cases, 24 1 cases and 25 6 cases. आता मातशे मातशे आनी केसीस वाडोवंक लागले ते. Okay, further, the compliances of the direction of the Honorable High Court and action plan to be the cup, the bullfight have been prepared and submitted before the Honorable High Court. Also, appropriate action to be taken to comply with the direction of the Honorable High Court to pass by an order 7/4/2022 in a criminal writ petition number 347/1996, the people for the animal versus Parimal Rai and others, This is issued with the approved by approval of the DGP. Already आसा कोर्टात. स्पीकर सर, आता सध्या बुल फायट्स लिगल ना खबर आहा, म्हणून ते केसीस जातात आनी एक्शन घेतात. स्पीकर सर, सगळें एक्सप्लेन करच्या पयलीं इतलेंच हांव सुद्दां एक एग्जाम्पल दिवंक सोदता. स्पीकर सर, जलिकट्टू तामिळनाडू हांगासर स्पेशल केस म्हणून तेंच्यांनी बुल फायट्स हे तेंच्यांनी थंयसर सेंट्रलांतल्यान एप्रूव करून हाडल्या आनी एमेंडूय केला तेंच्यांनी एक्टा प्रमाणे. एग्जाम्पल स्पीकर सर वाचून दाखयता. Supreme Court in May 2023 Animals Welfare Board Union of India Jallikattu case has held that Jallikattu sports may be considered as protected culture practice and Tamil Nadu legislature shall decide the status. त्याच्या उपरांत तमिळनाडून एक बिल एमेंड केला 2017 की legalising traditional bull tramping sports. Speaker sir, हांगासर कितें जाला, थंयसर तेन्ना जेन्ना बॅन जालो तेन्ना सगळे आख्खे फूल स्टेटीचे लोक एकठांय जाले, व्हडलो आंदोलन थंय जालें. तेन्ना एसेंब्लीन अशें डिसिजन घेतलें, म्हणजे दोनूय पार्टी डीएमके आनी AIADMK दोनूय ऑपोजिशन आनी रुलींग पार्टी दोगांयनी हे बिल इंट्रोड्यूस करून पास केलो आनी एमेंड केलो एक्ट आनी तेंच्यांनी तो bull fight, traditional bull fight हे लिगलायज केले. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तशेंच गोवा गव्हर्मेंटाक की हे बिल हांवेनूय बिल इंट्रोड्यूस केला आनी हांवें सर्कुलेटूय केला सगळ्यांक. सो हे बिल लिगल म्हणजे एक्सेप्ट करचें आनी हे कायदो हाडचो. स्पीकर सर, हे कित्याक लागून हे आयज बुल फायट जे आतां जावंक ना, हे हरप्पन सिविलायझेशन ते टायमाचेर सुरू आहा, तेन्नाचेर स्टार्ट केला ते अजून पर्यंत चालू आहा. आनी हे आमचे कोस्टल बेल्टाक चडशे बुल फायट्स पारंपरीक प्रथा कशी चालू आहा. ह्यो स्पोर्ट्स कितलीशीच वर्सां पिढ्यान पिढ्या हे चालू आहा आनी हे केन्ना करतात हांव म्हणना डेली करपाक जाय. हे ट्रेडिशनल आमचे विलेज फेस्टिवल्स आसतात किंवा मे बी ते फेस्त आसूं, पुजा आसूं, बर्थडे आसूं, हे त्याच टायमाचेर ते पारंपरीक त्या टायमाचेर लाय धिरयो लायत येयलेले आसात. स्पीकर सर, एक पाडो आसा म्हणजे कोस्टल बेल्टाक खंयच्या मनशा कडेन एक पाडो आसा म्हणजे तेका एक प्रायड. स्पीकर सर, हांव सरप्रायज जाता जेन्ना जेन्ना हांव वयता पळोवपाक, एक पाडो पोसाप तेंच्यांनी म्हणजे भुरग्याक सुद्दां, धाकट्या भुरग्याक सुद्दां कमी हे करतात. म्हणजे तूं आमचे भुरगे खंय पेडिक्युअर बीन करूंक वयतात, हे थंयसर घरा आपल्या पाड्यांचे पेडिक्युअर बीन करतात, बरें तांकां खावोन पिवोन म्हणजे फॅन बीन लावन सारके सारके पॉश दवरता सारके. आनी फिटनस कित्याक सांजच्या टायमार तूं बिचार वयशीत जाल्यार आमच्या बिचाचेर जॉगींग करतात पाडे आनी सारके स्ट्रॉंग पावरफूल आख्खे म्हणजे आपलो पाडो स्ट्रॉंग आसूंक जाय अशें जाता. जावं वयता ते वयता सांजच्या टायमार वॉकिंग जातात. राव राव मागीर ओगी राव. स्पीकर सर, स्पीकर सर, मातसो सिरियस घेवपाचें, फकाणां करूं नाकात. कित्याक आख्खे गोंय कोस्टल बेल्ट पाडेकार सगळे पळयतात. आयज आमी कितें तरी तें सोल्युशन काडूंक जाय, कित्याक आमी इलिगल म्हणटात आनी आमी खंय तरी तांकां युथांक, यूथ जावं जाणटे जावं सगळ्यांक हें जाता म्हणजे इशू जाता. स्पीकर सर, हांव जेन्ना आमदार जालो, एग्जाम्पल दिता, आमदार जालो 6 म्हयने जाले, म्हाका एक फोन येता, जाणटे आईचो एकट्याचो फोन येता, मांद्र्याचेरूच येता आनी म्हाका सांगता कितें ती, बाबा एक आपलें काम कर रे, आपलो बाबू म्हणून 2 वर्सां घरान आहा, मातशें पळय तेचें कितें जाता जाल्यार. हांवें म्हटलें आई तुज्या चेड्याक धाडून दी ऑफिसान सगळे डिटेल्स घेवन, खंय जॉबाचें पळयता. अरे चेड्याचें आसूंक रे म्हणटा, आपलो पाडो 2 वर्सां दायाचेरूच आहा, एकूय हें जावंक ना, धिरी जावंक ना, मातशें तें पळय. अरे देवा, आतां हांसोंक की तकलेर हात मारूंक तें कळना जालें. म्हणजे तुमकां फॅक्ट सांगता, हें रियलिटी केलें ना मागीर तुवें. स्पीकर सर, स्पीकर सर, परत एक आर्टिकल 29 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन वाचून दाखयता. Any section of citizens residing in the India having a distinct language, script or culture of its own has the right to conserve and promote its language, script and culture, heritage culture. हे आर्टिकल 29 आसा. सो आमच्यान करूं येता. आयज आमकां कितें जाय, ऑल पार्टी सपोर्ट जाय. आयज हांवें बिल मूव केला, आयज ऑपोजिशन आहा, म्हाका दिसना ऑपोजिशन कोण ना म्हणटले, कित्याक तेंच्या हितून चड चलतात. सो रुलींग आनी ऑपोजिशन दोनूय सगळ्या पार्टींनी जर हे एक्सेप्ट केले, म्हाका दिसता ह्यो बिलूय पास जातले आनी सेंटराक वचोन ह्यो आमकां कायदो हे करचे पडटले. स्पीकर सर, रिक्वेस्ट तुमकां करता, हे तुमी करचे. स्पीकर सर, आतां हे जर आमी लिगलायज केले आमकां फायदो कितें, जेन्ना एक धिरी आहा जाल्यार जेन्ना कळटलें, हांव म्हणना वचात थंय गोंयभर करा, स्पेसिफीक लोकेशन्स तुमी आयडेंटिफाय करा खंय करपाचें तें. आनी जर हे आमी जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता ट्युरिस्ट सुद्दां वाडटले. तुजे ट्युरिजम मिनिस्टरान सुद्दां हेचेर लक्ष दिवचें, ऑटोमॅटिकली ट्युरिस्ट येतले, कित्याक समथींग युनीक डिफरंट जातलें. हे आतां हे करतना एनिमल हजबंड्रीचो रोल येता की एनिमल हजबंड्रीन म्हणजे आयज थोडे पाडे कितें करतात, तांकां ड्रग्स बीन दितात आनी ते हार्मफूल पाड्याकूय. So animal husbandry, veterinary doctor जाय, म्हणजे एक प्रोफेशनल सगळें करून ते करचें पडटलें आमकां आनी ते प्रमाणे ती बुल फायट्स करची पडटली. स्पीकर सर, सिरियस घेवपाची, कित्याक आमी म्हणटात सगळे जाण, आमचो चीफ मिनिस्टरूय तकलेर हात मारता कितें काय म्हणून, पूण हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की ह्युमन स्पोर्ट्स चलता, म्हणजे बॉक्सिंग, रेसलिंग हे चलतना मनीस चुकोन मरना, मोडना, रोगात येयना, येता. मागीर मनशाचे फायट चलता तुमकां आनी जनावरांचे फायट चलना. एक पयल्याच्यान हिंदून प्रथा आसली, पाडो म्हटल्यार रिलिजियस हे म्हणटाले आनी तेन्नाच्यान पाड्याचें इम्पोर्टन्स कितें आहा ती सगळ्यांक खबर आसतली. सो म्हाजें इतलें म्हणणें आहा की तुमी हे जो बुल फायट्स आहा तो लिगलायज करचो आनी आमचे जे कोस्टल बेल्टाचे गिर्यकार आहात तांकां खंय तरी जस्टीस दिवची, इतलेंच मागता. आनी म्हाका दिसता आमचो ना थोडे ना म्हणजे स्पेसिफीक लोकेशन तुमी आयडेंटिफाय करा, हांव तुमकां हें करना. स्पीकर सर, आजून परत सांगता, हरप्पन सिविलायझेशनच्यान सुरवात जाल्ली आहा आनी आमी आतां कितें खंयसर कायदे हाडटा आनी बंद करतात. आतां तें करतना प्रोटेक्शन 100% करूंक जाय, म्हणजे फायट चलता तेन्ना लोकल इतल्याच डिस्टन्सार आसूंक जाय, परत पाड्यांचे शिंगां कितें हें करपाचें, हार्म हार्म जावंक जायना तांकां, म्हणून एक काळजी घेवपाची गरज आहा. हय रे, जालें, हांवें म्हणलां तें एकूच तें, तूं टॅक्स तें आमचें घेवना टेंशन तूं एमजीचें, तुमी पळयात. आनी ऑपोजिशन आम आदमी पार्टी आहा, गोवा फॉरवर्ड आहा, काँग्रेस आहा, हेंच्यांनी सगळ्यांनी येस म्हणा जाल्यार डेफिनेटली हें जातलें. स्पीकर सर, रिक्वेस्ट करता आमचे ऑनरेबल चीफ हेचेर सिरियसली घेवचें आनी ह्यो कायदो हाडचो. एमजीपी हा पयलीं सांगलो, एमजीपी आमी रेडी आहा सांगला बरें, ते आहात म्हणून म्हणटा मरे. नेक्स्ट वेंजी वेगास 10 मिनटामध्ये विषय संपतालो तुका. एक एक मिनिट, एक मिनिट, आपले सजेशन द्या, 1 किंवा 2 मिनिटं. इन ब्रीफ तुझे वेंजी म्हणटा कन्सेंटी. I stand by in support of the calling attention raised by our colleague Babjeet Arolkar. Speaker sir, हे बिल, हे बिलूय स्पीकर सर जे धिरयो बिल आहा हे हांवें 2023 घायिल्लें आनी म्हज्या पयल्या आमदारांनी घायिल्लें आनी ते लॉ डिपार्टमेंटान आतां हें कॉलिंग अटेन्शन आयलां. हें मुगे बिल हांवें घायिल्लें तें लॉ डिपार्टमेंटान गेलो आहा, थिंगसो परत येयलो ना, केन्ना येतो तें तुमी आमकां सांगचें. But very important is speaker sir, see some things are there which we need to sort out. This house has been talking about this. I think my colleague Bob Reginald also has been introducing bills in the past. पूण अजून हे फायनलायज जायना, but somewhere let us streamline, come together and find out कित्याक हो जो स्पोर्ट आहा हो ट्रेडिशनल कल्चर, हो हे कल्चराक कितकोन प्रिजर्व करपाचो, ओके प्रिजर्व करून कितकोन मुखार व्हरपाचो, कन्सिडरेशन घालपाचें. बुल जो म्हणटाय that bull could be considered as a domestic animal. Can we notify it as a domestic animal? आनी एक पाट डोमेस्टीक एनिमल म्हूण नोटिफाय केलो मागीर जे तुमी आतां Goa animal breeding and domestication regularisation and compensation bill 2025 हाडला, तितू एमेंडमेंट हाडून बुलाक डोमेस्टीक एनिमल म्हूण ट्रीट करून, डोमेस्टीक एनिमल म्हणजे आमगेल्या घरा एक सुणें आसता, ते सुण्या आम बांदूंक जाता, ते सुण्याचेर आम कितेंय ते animal is a domestic animal म्हणटरी all those domestic एनिमलाचे कायदे आहाय, जे एक सुण्या वयता जे पेट एसवीत म्हूण ते तेच कायदे सगळे बुला लागू जातले आनी ते बुला लागू जाल म्हणटरी ते कायद्या वरवीं आसून आमच्यांनी हे डोमेस्टीक एनिमला मदें हो स्पोर्ट जो धिरयो आहा हो घडोवन हाडपाची गरज आसा. Entire Goa there is a fan following. राव हांव मातशें सांगता, हांवें हेज्या पयलीं जेन्ना हांवें बील इंट्रोड्यूस केल्लें ना उलयल्लो तेन्ना रेविन्यू मॉडल दाखयल्लो आनी I had told on this floor of the house that there could be good enough to more than 500 crores that could be generated 500 crore in a 5 years term. म्हणजे आमगे जे टर्म आहा ते 500 कोटी ट्रू ट्रू धिरयो can be earn ticketing करून, रेगुलरायज करून आनी हो स्पोर्ट करून सगळे हांगा रावतले. But these facts can be put on the table and it can be a revenue generation model, which means by putting all the safety norms, by putting a ticket for it, by making a stadium for it, by regulating it in every village, and I think this is the way we have to do it, Speaker sir. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand in the support of this calling attention जो जीत बाबान मूव केल्लो आसा आनी हो धिरयो जो धिरयो जो आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, कोस्टल बेल्टार, एंटायर कोस्टल बेल्टार धिरयो जाता. रेड्यांची जाता, पाड्यांची जाता आनी कोंबड्यांची जाता, कोंबड्यांची जाता. आनी स्पीकर सर, हो ट्रेडिशनल कल्चर म्हणल्यार आमचो इतली वर्सां चल्लेलो कल्चर जो इतली वर्सां चालूच आसा, हें तुमकांय खबर आसा. आतां हेका कितें आसा, पयलू हें कांय नासलें. 1998 हेका बॅन येयलो, तेन्नाच्यान हें लिगलायज ना, पूण तरी पूण धिरयो चालूच आसा, हें म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आसा. पण स्पीकर सर, आयज कितें आसा, जशें वेंजीन सांगलें, जितानूय सांगलें, जी जलिकट्टू म्हणून जो ट्रेडिशनल स्पोर्ट जो तमिळनाडू हांगा चलता, तेकाय असो बॅन येयल्लो, लोकांचो प्रोटेस्ट जालो, लोकांनी हें गेलें आनी मागीर जॉयंटली जो बाकीचे सगळे पक्ष, जो डीएमके आसूं, एएमडीएमके आसूं, दोनूय एकटे येयले, सेंटराक मेळले आनी तेंच्यांनी एक लिगल्ली एक कायदो हाडलो, लोकल कायदो हाडलो, एमेंडमेंट हाडले आनी तेंच्यांनी जे लिगलायज करपाक येयले. मागीर परत सुप्रीम कोर्टान गेले आनी सुप्रीम कोर्टान तांकां अशें सांगलें की जे तुमचो कल्चर आसा, हो कल्चर जो आसा तो आमी कल्चर जो हिस्टॉरीक जो हें आसा ते आमी कांय करपाक शकना आनी तांकां आतां सद्याक अलाव आसा. हें तमिळनाडूचें. तशेंच कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा स्पीकर सर, हांगा पासून जो बुल स्पोर्ट्स जो आसा हो चालू आसा आनी भायल्या देशांनी आमी पळयता, जावं तो स्पेनाक आसूं, जावं ते बाकीचे पुर्तुगालाक आसूं, जावं ते बाकीच्या कंट्रीन आसूं, हे स्पोर्ट जो आसा हो चालू आसा. आनी स्पीकर सर, हेका आतां हें कितें आसा, आयज अशें चल्लां, आयज शेतांनी खंयच्या ग्रावंडार आनी खंय हें चालू जाता. पूण हांव एक सांगपाक सोदता की हेका सेफ्टी प्रिकॉशन, सेक्युरिटी ही खूब गरजेची आसा आनी तेका लागून सभाघराचें कामकाज 10 मिनटांनी वाडयलें. तेका लागून स्पेसिफीक स्पोर्ट्स म्हणून आमी तेका स्पोर्ट्स म्हणून दर्जो दिवपाची गरज आसा आनी स्पोर्ट्स करून तेका स्टेडियम्स जावं जो रेव्हेन्यू मॉडल जो वेंजी बाब सांगतालो की रेव्हेन्यू मॉडल आमी हाडुया आनी त्या भशेन आमी करचो. एकूच मिनट हांव सांगता, तो करचो फुडें आनी हाडचो. स्पीकर सर, असोच आदलो जो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हेणेन पासून सांगलेलो हो मॅटर जो आसा आपूण लिगलायज कसो करतलो हें तेणेन प्रॉमीस केल्लें, आपूण कसो करतलो फुडें तो. तसोच आदलो आनी एकटो मुखेलमंत्री जो तो म्हणजे फ्रांसिस्को सार्दीन हेणेनूय सांगलेलें की आपूण हें लिगलायज जो लोकल स्पोर्ट्स जो आमचो कल्चर आसा हो कसो हें करतलो तें सांगलेलें, पण अजून पर्यंत तें हाडूंक ना. हांव सगळ्यां कडेन सांगलेलें तुमचोच मुखेलमंत्री, सो हांव म्हणटा की सगळे सभागृहाचे जे आमदार आसा हो स्पोर्ट्स करपाचो. Speaker sir, regarding this Dhirio which Jeet Arolkar, my colleague, has brought, despite there being a ban by High Court, आमकां खबर आहा, सगळ्यांक, आख्खे सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा की हे धिरयो गांवां गांवां जातात. My till the government makes a bill, my only concern is ते धिरयो जाता तेन्ना तेंच्यो शिंगां सारकी तासलेली आसता, very sharp and pointed. So sometimes ती झगडी जाता तेन्ना एकटो बैल it just leaves and runs anywhere आनी तो म्हणटा रस्त्यार कोण कोणूय चलता, बायकार आहा नाल्यार कोण तरी शेतान काम करता, it is तो येवन तेका मारूंक जाता. So do something very very, I mean take some action that so that you know we have this safety measures in place. आमी ते स्पोर्ट म्हणून मानतली, एक्सेप्ट करतली ते, that is in future, but till then what is happening, safety precaution. So तो पाडो धांवता तो he should not kill a person. That is my concern. Yes, okay. Shri Vijay Sardesai. हांव आतां जीत आरोलकाराचें जे कॉलिंग अटेन्शन सपोर्ट करपाक उबो रावलो आनी मातशें 2 मिनटां आयकुचें. स्पीकर सर, धिरयो म्हणटा तें गोंयचें एक कल्चर कशें. आतां बाब रोहन खंवट्यान खूब हे कितें ते रोड शोज लायले. स्पेनाक जर गेले आमी स्पीकर सर, जाल्यार माद्रिदाक थंय bull fight is legal. Barcelona आयलो जाल्यार बुल फायट is illegal. म्हण बार्सेलोनाचे कातालान लोक स्पेनाक बुल फायट पळोवंक वतात आनी ते it becomes a attraction. तो सांगता पळय तें ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन म्हणून, it is actually a tourist attraction. आतां तातूंत कितें आहा, अंडर the कायदो आनी मुखेलमंत्र्यान जें उत्तर दिलां तातूंत लिगलायज बिगलायज करपाची सोडूच, कशें बंद आपूण केला, कितल्यो केसी घाल्या त्यो खबऱ्यो उलयलेल्यो आहा. म्हणटा म्हाका दिसना ताणें मुखेलमंत्र्याची परवानगी घेतल्या, जो ताजें रिलेशन बरें आहा ताजे कडेन, पूण परवानगी घेतल्याशी दिसता म्हाका. दुसरें, बाब सुदीन ढवळीकार जो एमजी पार्टीचो लिडर आहा, तो तो हे दोन नंदीक झगडी लायता काय म्हणून म्हणना जाल्यार पुरो अशें हांव देवा कडेन मागता आनी हांव सुरवात करता. स्पीकर सर, एक हो तर ट्रेडिशनल गोवन स्पोर्ट लिगलायज करूंक जाय जाल्यार हे हावजानूच तो करूंक जाय आनी ह्या हावजांतल्यानूच ते सुरवात जावंक जाय. कशें तें हांव सांगता स्पीकर सर. तामिळनाडूचें जालीकट्टूचें ताणें क्लियर कट सांगलें. स्पीकर सर, जालीकट्टू कितें जालें, सुप्रीम कोर्टान 2014 ते बॅन केलें under the prevention of cruelty animals act 1960. Speaker sir, mass protest जाले आनी एक ऑर्डिनन्स हाडलें आनी स्टेट लॉ आसा तो एमेंड केलो. स्टेट लॉ एमेंड कितें केलो स्पीकर सर, ताणें हाडलें prevention of cruelty to animals Tamil Nadu amendment act 2017 आनी हांकां परमनंट एक्झेम्पशन दिलें जालीकट्टूक from the central cruelty law. Speaker sir, मागीर हाजेर ज्युडिशियल रिव्यू हें कोर्टान गेलें. कोर्टान वचून 2023 म्हणल्यार 17 ते 23 6 वर्सां झगडी करून तांणी थंय तें integral to cultural tradition and endorsing the state power to legislate, state गव्हर्मेंटाक कायदो करपाक रायट आसा हें तांणी सुप्रीम कोर्टान धरलें. म्हणटकच स्पीकर सर, आतां आमी कितें करूंक जाय, धिरयो बॅन आहा under the prevention of cruelty to animals act 1960. Speaker sir, गोंयची असेंब्लीन पयलीं एक कलेक्ट करपाक जाय evidence of cultural significance. Culture, एक मिनीट स्पीकर सर, हें म्हाका सोंपूंक दी. कल्चरल सिग्निफिकन्स म्हळ्यार कितें, ही संस्कृतीक आदारीत कशें ताणें हरप्पन सिविलायझेशनाची केस सांगल्या, म्हळ्यार एन्शियंट ते तूं घे कशें घेता ते घे, पूण evidence of cultural significance. Speaker sir, public आनी पॉलिटिकल कन्सेन्सस म्हळ्यार सुदीन ढवळीकाराक धरून भायर रस्त्याचेर कन्सेन्सस हाडप आनी लोकांक बरोबर घेवप हें गरजेचें. स्टेट गव्हर्मेंटाचो हो इनिशिएटीव आसपाक जाय स्पीकर सर. आनी हाजे खातीर तांणी एक एक्सपर्ट कमिटी अपॉयंट करची पडटली फॉर प्रोसिजरल सेफगार्ड. जे बाय डिलाया लोबो म्हणटा की भायर येवन दुसऱ्याक आपडटा, हें जाता, कोण पडटा, एक्सिडंट जाता, हाजे खातीर सेफगार्डा खातीर एक एक्सपर्ट कमिटी करची पडटा कायद्यान. स्पीकर सर, आमी स्टेट लॉ एमेंड करचो पडटलो, prevention of cruelty to animals Goa amendment bill म्हणटा हाडचें पडटलें. मागीर डबल इंजिनाचें परमिशन घेवचें पडटलें. स्पीकर सर, एक मिनीट, डबल इंजिनाचें परमिशना शिवाय जायना, थंय तुमी cultural rights under article 29 हें करचें पडटलें. स्पीकर सर, लिगल हें सगळें करून आमचें हें कोर्टान वतलेंच, कोर्टान वतलें आनी कोर्टान आमची मारतली. मागीर आमी कितें करतले, थंय आमी will have to justify the amendment with constitutional arguments. Constitutional argument कितें, cultural protection, animal welfare protocol, हें सगळें जें जालीकट्टून केलां तें आमी करचें पडटलें. आनी स्पीकर सर, गोंयची असेंब्ली कोर्ट न्ही has the clear constitutional authority to pass this amendment. So speaker sir, ताजे खातीर हांव ताका फूल सपोर्ट करता. आनी प्रोसेस असो आसपाक जाय की it should balance cultural preservation and animal welfare. आनी judicial precedent, there exist a judicial precedent. 2023 supreme कोर्टाचें decision is judicial precedent. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, हे आमचे कल्चरल हेरिटेज म्हणून दाखोवन ते करूं येता. आनी हातूंत रोहन खंवट्याचे टुरिझम डिपार्टमेंटाकूय भरपूर सरप्लस सगळे बीच क्लीन. आमच्या कलिगान जितान पळय हांगासर एसेंब्लीन हाडलेले आहा, हे बऱ्यांतले बरे इशू जावन आसा, हो बूल फायटाचो जावन आसा. आनी हे न्हू आमचो बूल फायट जी चलता आख्ख्या गोंयान आमच्या चड फेमस आनी आदले ट्रेडिशन, आनी इतले फेमस आहा की 5 मिनटांनी तांकां कोणाकी गोमत अमके कोणे बूल फायट आपलो गोमत 5 मिनटांनी 10,000 लोक एकठांय जाता. म्हणजे इतले फेमस आहा आनी चड गरज आहा हे चालू करपाक कशे भाशेन. आतां हायकोर्टाची ऑर्डर जाल्ली आहा बॅन इन बूल फायट म्हणून, मात हे आतां चडशे धिरयो आतां त्यो बाफलो, खबर न्हू, बाफलो आनी बूल. आतां बाफलोक म्हाजे हिसपान हें लागू उपकारना, मात बूल फायट पासून ताका परमिशन दिवंक जाय आनी हाडूंक जाय आमचो कायदो. कित्याक न्हू ताका बुलाक न्हू कितें आसता केन्नाय न्हू केपां घालूंक जाय ती शिंगाक, केपां घातली न्हू कितें जाता हें म्हाका आमच्या आमचो बरो लर्नड एडवोकेट आमचो राम जेठमलानी तेणें सांगलेलें हे एसेंब्लीन हाडूंक जाता आनी ताका केपां घालपाची म्हणून. आनी हे तर जालें न्हू आमचे आख्खे गोंयचे लोक हॅप्पी जातले. खुबशे गव्हर्मेंट येयले गेले आनी हे बील हाडपाक ट्राय, मात हें केन्नाच जावना. आनी हे आमच्या गव्हर्मेंटान जर हाडीत जाल्यार आख्खे गोंयचे लोक आमचे हॅप्पी जातले. Thank you speaker sir. Sir, आमगे झगडी म्हाका जाता एसेंब्ली झगडी जाता ती लोक चोवपाना, एटलिस्ट त्यो धिरयो चोयतले. त्यो पळोवंक गेले कित्याक आमगे जोड्या आहाय ती स्पीकर सर आमचे जोड्या आहाय ती भायर वचून आमी च्या पिताय, ते भायर वचून च्या पिवपा जाय, तेका लागून ती केशी भाशेन जावपा जाय. स्पीकर सर, हांवें बील मूव केल्लें, बील पास जाल्लें. I had moved a bill and bill pass जाल्लें. It went to the, it is a not a state subject, it is on the concurrent list. No, that's why it went to the president for assent. So I am just correcting Venzi. Venzi म्हणटालो आपण गायला आनी तें हें केलां म्हणून. I am correcting it, I am just correcting it, putting on record that it was. एक मिनट, एक मिनट, हांव कडेन बेल मारनाका, बेल ते स्क्ला बेल म्हाका सुद्दां फास्ट जाला. So speaker sir, so I would just want to tell you that there is some, if there can be some solution to this, it can be, or कितें जाल्यार करपाक जात जाल्यार let us all get together and do it, because it is in the interest of those people who are lovers of bull fights. Like that everybody, ते जायत्यो वस्तू आहाय आमकां जायो, लोकां जायो त्यो आमी एक वाट असेंब्ली रेगुलरायझेशन पासून आमी करताय, हें करताय, ते भाशेन रेगुलरायझेशन हावजीस करताय आनी कितें करताय, जायते जाण एगेन्स्ट आसताय. ते भाशेन धिऱ्यांचेरूय पासून लोक एगेन्स्ट आहा, no doubt. Let us be rational. So if we could do something which could bring justice to them, I would be very happy. Yes. And we would be with the government. Antonio. Speaker sir, जेन्ना दुसरी स्टेटान जेन्ना लिगलायज जाता जाल्यार आमच्यान गोंयांत कित्याक लिगलायज करपाक जायना धिरयो? जेन्ना आमचे ऑल पार्टी तर आमी एकठांय आहले, रेजोल्युशन घेतलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी 5 वर्स. स्पीकर सर, ऑल पार्टीन रेजोल्युशन घेवपाक जाय. आनी एक मिनट, एक मिनट, सभागृहाचे कामकाज 5 मिनट वाडयता. तर आमकां जेन्ना करताली, हांव जेन्ना म्हजे लागीं एक पाडो आहलो, जेन्ना आमी करताली फायटर म्हूण म्हजें नांव आहलें, जेन्ना करताली फायटर जेन्ना आमी फायट घालताले, जेन्ना हायकोर्टान बॅन हाडलें तेन्ना साकून हांवें पाडे पोसपाचें हांवें बंद केलें. हांव मागता आमचे सगळे ऑल पार्टी एक डिसिजन घेवन हें पास करून आमचें करचें म्हणून. Honorable Speaker, normally आमी कितें म्हटलें, on the Prevention of Cruelty Act 1929, it is banned and it is barred. तामिळनाडूचें कितें जाल्लें, 2014 तो जजमेंट, तो कायदो यूज करून बॅन केल्लें. 2014 सुप्रीम कोर्टान बॅन केल्लो. State government made an amendment to the act and said that it is a traditional sport. After the amendment was done, ते परत चॅलेंज जाले सुप्रीम कोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान सांगलें that it is valid because this is having a heritage. So therefore I also urge that this is not something is an overnight sport ka lela, it's not some new kind of a sport which has come. It is traditional in Goa. So therefore I request that an amendment can be made, get the assent of the president, and then we can have that so that it can be done. Yes, sir. Speaker sir, सगळे जायते उलयले. म्हाका दिसता गोंयची culture is in our brotherhood, आनीक तेच भाशेन इन आमी सगळे एकठांय जातले, एकठांय सगळे ह्या इम्पॉर्टंट टॉपिकाचेर जातले काय कितें. आतां स्पीकर सर, एज बाब कालूसे said, this is our heritage, local pride, community gathering, all parts of this. But specifically ह्याच हावजान रेजिनाल्डा नाडे, तेज्याहून आनी कोणें आले, कोण मुखेलमंत्री नाडे, तुमगेले मुखेलमंत्री नाडे, is this should not be an election gimmick. Election gimmick जावपा आशिल्लें तें खुशाल करपाक आपूण हाडलें कितें करपाचें पास केलें ना. ओवर the years हीच प्रथा जाली. सो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचें the court has consistently stressed also on the importance of animal welfare. बाब रुदोल्फान सांगलें प्लास्टिका कितें घालपा जाय म्हूण शिंगाक, दुसऱ्या कॅप, आनीक whether it will pass the test of Article 51AG due to show of compassion to animals, आनीक एक Prevention of Cruelty Animals Act 1960. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन जो आन्सर दिला, he is firm that this cannot be done, high court is monitoring. So हें बील पयलीं सर आमची बील घातले, आमी घातलें bill on various other thing, whether it will be admitted, whether there will be discussion in this house, let chief minister first say that. नाला लॉ डिपार्टमेंटा धाडून, वेट डिपार्टमेंटा धाडून एक्सपायर करप ही प्रथा जालेली आसा. So chief minister be very clear की what is the role of the government. I think Laxmikant Parsekar said yes it should happen. So what is your role? Manohar Parrikar as chief minister said yes it should happen. What is your vision? कित्याक people are looking, your reply doesn't have any vision. The reply. Speaker sir, सगळ्या जाणांनी तामिळनाडू गव्हर्मेंटाचो गॅजेट, तांचो कायदो केला, सगळो तामिळनाडू गव्हर्मेंटाचो गॅजेट हांवें तो वाचलो. बट एक म्हणजे Jallikattu is a traditional Tamil sport often described as a bull taming event held annually during the Pongal fest, Pongal festivals, usually in January. It involves the releasing of bull into the crowd and to participate who attempt to grab its hump and hold on far as long as possible. दोन बैलां मदीं झगडी न्हू तो, अरे पण तें जालें, तेजेर सामको असो ओडून तेजो हंप धरून तेका ओडून दवरप. थंयसर म्हणजे फायट लावंक ना म्हणून हांवें सांगलें. ते हांवें काडून ते डिटेल वाचले. म्हाका सगळ्यांच्यो भावना कळ्ळ्यो की हो ट्रेडिशनली स्पोर्ट्स कोस्टल बेल्टात खूब दोनूय म्हणजे दोन बैलाच्या मदीं झगडी लावपाचो ट्रेडिशनली चल्ला. बट गोंयांत पयलीं जातालो. People for animal lovers gone to the court आनी ताज्या उपरांत तो बॅन जालो. सो होम डिपार्टमेंटाक, पुलिसाक स्ट्रिक्टली, कारण हायकोर्ट कंप्लिटली मॉनिटर करता. ओके, सगळ्यांच्यो भावना लक्षांत घेवन हांव लिगल कितें आहा पळय न्ही तेजो विचार करता आनी त्या नुसार वील सी कितें करपाक मेळटा तें पळयता. तें बील तें घायल तें येतलें. पळयता ताजें. नेक्स्ट वीक. ताजें बील जें आहा पळय न्ही तें लॉ डिपार्टमेंटाक गेलां म्हणल्या. दोशी लास्ट पासून दोशी मागीर भितर भितर घेशन हुणे मागीर आडशी ते गेले. स्पीकर सर, सगळीं बिलां जी आहा पळय न्हू ती वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक तेंच्या ओपिनियनाकूय वयता म्हणून ते डिपार्टमेंटाक गेला. ते वेटरनरी डिपार्टमेंट सगळ्यांचो व्यू घेतलो आनी त्या नुसार मागीरूच हांव विचार करता तुमच्या पूण सगळ्यांचे. हें आनी जावपा ना. आमी गोवा अमेंडमेंट म्हणून हाडटा तर, Prevention of Cruelty Goa Amendment Act हो जर आमी हाडूंक सोदता, अक्रॉस पार्टी लायन सगळ्यांक मेंबर करून आनी let us together do it, जर इंट्रस्ट आहा जाल्यार. विचार. सभाघराचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.